हो सिस्टर. बापाचे, पुताचे, पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगडा बाप्पा, तुका आमी केरीत आर्गां दिता हे तुज्या पुता वरवीं आमकां स्वर्गा राज्याची ओळख तुवें आमकां फावो केली देखून. खरेंच दुनिया तुजें उतर म्हणटा, हांवें सवरेस्पराक उलो मारलो आनी ताणें म्हज्या उतराक कान दिलो. दुनिया तुका आयच्या दिसा पासत आमी आर्गां दिता. खरेंच तूं जिवो देव आनी तुका तुजेंच उतर तुका आयकूंक येता. कित्याक स्वर्गार राज्याच्या उतराकूच तुजे कान उक्ते आसात दुनिया. आनी तूं आमचीं काळजां पळोवन, तूं आमचीं तोंडांतलीं उतरां पळोवन तूं आमकां तें फावो कोत्ताय. कित्याक तुवें म्हटलां हांव सोत, वय तूं सोत. आनी आमी तुजेर विस्वास दवरूंक दुनिया आमचो भावार्थ ओदीक गोठ जावं ह्या तुज्या उतराक आमचे कान सदांच उक्ते करूंक आनी हे उतराक कान दिवन तें उतर आमी आमच्या जिवितान तें उलोवंक आनी तें घडून येता दुनिया. खरेंच तुका आमी दिन वाजता हे वेळार. कित्याक तुजे वेरीत आमच्यान कितेंच करूंक जायना दुनिया. खरोच तूं देव, खरेंच तूं आमचे भितर आसाय देखून आमकां तुवें म्हटलां भियो नाका, हुस्के घाबरूंक पडोवंक नाका. कित्याक हांव तुमचो देव, हांव तुमकां बोलवंत आनी मोसूत दितां आनी म्हज्या जैती तुसव्या हातान तुमकां सांबाळून दवरतां. दुनिया खरेंच तुजे वेरीत आमच्यान कितेंच करूंक जायना आनी आमकां सगल्या वेळार तुजी गरज जावन आसा. आनी गरजेकूच न्हय दुनिया, पूण आयच्या दिसा जें आमकां आयज उतर मेळटलें तें खोल आमच्या काळजांत रिगूंक मागता, तेची समजीकाय मेळूंक मागता, ताची जाणवाय, बूद, गिन्यान आमकां तुज्या उतरांतल्यान मेळूंक मागता. कित्याक तूं उलयताय त्या उतरांतल्यान, तूं हाजीर जाताय त्या उतरांतल्यान दुनिया. देखून बाबा, पोताक आनी पवित्र आत्म्याक आमी तुका केरीत दिन वाजता हे वेळार तुज्या नांवान तुवें आमकां एकठांय केल्यात आनी येवचीं आसात तांच्याय पासत दुनिया. हे मागणें कोत्ता हांव जेजू क्रिस्ताचे नांवीं. Amen. आमेन. Amen. आमेन. Amen. Praise आमेन. God. Thank you, Jesus. थँक यू जेजस. Okay, testimony. Hi, Aizu. होय, म्हजी एक टेस्टिमनी आहा. Okay, go ahead. Praise God. Brother, I love. हांव ऑफिसां आहा त्या जाग्याचेर भरपूर काम, सामकें चड स्ट्रेसफूल काम म्हणल्यार जाता. आनी हे दिसांनी हांव फकत हो स्क्रिप्चर म्हणीत आहा. सौरेस्पराच्या उतराक हांवें उलो मारलो आनी ताणें म्हज्या उतराक कान दिलो. म्हणीत आहा हे दिसांनी. आनी म्हणटा आनी कितें रिकॉल येता म्हाका भुरग्यांक म्हाका हें येता, रिकलेक्ट येता अशें म्हणजे मदीन. आनी चोय जाल्यार दिसतूच आयज म्हाका ट्रान्सफर ऑर्डर येयली इंग्लीश डिपार्टमेंटाच्या भुरगीं शिकताय त्या डिपार्टमेंटान. आनी होच नियाळ म्हाका हे दिसांनी येतालो. भुरग्यां सांगाता हांव आहा, म्हाका भुरग्यां बऱ्याक लायक जाता काम करूंक आनी थिंगा म्हाका हिंगा कांयच म्हाका उतर उलोवपा मेळना, दिवपा मेळना. म्हाका जेजू वतलो त्या जाग्याचेर म्हाका उतर दिवपा मेळटलें. आनी तें चोय जाल्यार आयज घडोन येयलें. देवाक हांव आर्गां दितां. थँक यू जीसस. प्रेज गॉड. Thank you, Jesus. Praise God. Praise Jesus. You know, म्हाका एक उगडास येयलो आयज म्हाका मुगे धाकले मालकायान उगडास केलो. So it was about, I think last month, just before Christmas, तेगे कित प्रोग्राम आहा म्हण आमी तेगे प्रोग्रामा गेली आनी आमी येताय तेदो न्हू हांव मातशें स्पीड कोत्ता, ते दोगूय आहले म्हजे बारबू आनी मुगे मोटोर मातशें फास्ट जालें. आनी हिंग आमकां तें एवरी स्पॉट कॅमेरा आसताय. सिग्नल्स. So ते कॅमेरान सारको क्लिक केलो तो सारको डायरेक्ट आय कुड सी, यू नो, मागीर ते कित कोताय पिक्चर काडटाय आनी हें घाताय सगळें, तुगे कार नंबर बी सगळें. सो ते क्लिक जालो. हांवें म्हणलें हांव ताका सांगता मुगे दोगूय हाय तांकां, नाव आय जस्ट सॉ मी गेटिंग क्लिक्ड. आनी म्हणलें यू नो वॉट हॅपन्स वेन वी लव जिजस. हांव ताका सांगता वेन वी लव जिजस their grandma's number plate will be blocked. The eyes won't be able to see.
The camera won't see my number, and they won't see me. I'm what I'm imagining. I'm telling them in my own words. At kite within 1 month, like your now I forgot about it. You know, when I was in 60 zone, I would have been on 70, 80 speed because the rost clear. Fast. So as the Makuguraskota, Grandma, did you get that ticket? Did you get the picture? What they clicked me? I said, what picture? That day they clicked you were speeding, Grandma. Did you get the picture? What palala? Then I remembered. I said, really, how good our God is. Thing आपणांगे princess आहेत म्हण सारको हे पासून पॉड घाल आसतलो थिंगा. Amen. Amen. So I didn't get the ticket. So the other day now at work, this is at work. So we are parking our cars, we were parking illegal actually because hospital charges us a lot for parking. एक शिफ्टी जाय ते चार्ज करपा पडटा. सो आमगे कोण कलिगान हें काडलें तकली काडली. आफ्टर 6 पार्किंग इज फ्री. आमगे नायट शिफ्ट काबार जात म्हणल्यार थिंग पार्किंग फ्री म्हणपा लागलो. ती सोल पार्क कोत्ताय म्हण तेणें म्हाका फोर्स केलो व्हर म्हणलें पार्क कर. सो म्हाकाय बरें दिसलें आय एम सेवींग मनी फुटपाथ पार्किंग करुया थिंगा. सो बरें म्हाका स्वता एक म्हयनो साम पार्क केलें. कांय खबर ना. The other day आमकां टिकेट पडली. सगळ्यांक टिकेट पडली. पार्किंग ते फुटपाथीचेर पार्किंग म्हण. बट द फुटपाथ वॉज ब्रॉड. सो आमकां टिकेट पडली. टिकेट पडटा आसतना हांवें म्हणलें हांव आतां तांकां सांगता आम अपील करुया. सांगया तांकां वी डिडंट नो ते जाग्यार थिंग कांय नासलोलें. आमी अपील करुया म्हणलें. आनी हांव म्हगे टिकेट अशें करून चोवपाक गेल्या. म्हगे रेजिस्ट्रेशन नंबर आहा तो नंबर प्लेट आहा ती द लास्ट नंबर आहा तो 25 घालपा तो 24 घाला. सो हांवें म्हणलें चोय चोय म्हगे नंबरांत हांवें मिस्टेक केली म्हण सांगिल्लें. मागीर तो म्हगे कालीग हातो म्हणपा लागलो तुगे जाग्यार आपूण जाल्यार आपूण फारीक करपा न्ही. अरे हांवें म्हणलें पूण वयर रेजिस्ट्रेशन नंबर आहा पूण तूं फारीक करूं वता तो म्हणपा लागलो तुगे नंबर प्लेट मारली जाल्यार तुका मेळपा ना फायन आहा म्हूण तें दाखोवपा ना म्हणपा लागलो. हांव मनांतूच चिंतिता आनी आय सेड टू देम कित्याक चोय देव काय बरो. ते नंबर पासून थिंग बोगली रावन ताका दिसती पडना आतां तो टिकेट घालन गेला. सो तो नंबर पासून चेंज केलो चोय. कित्याक 120 कितें आमकां फायन पडला सगल्यांक. सो तो नंबर लास्ट नंबर आहा तो सारको ना. सो तें एक जालें. सगल्या देवागे भुरग्यां आमी देवागे फावोर आहा चोय आमचेर आनी थिंग पावले Amen. म्हणटरी ते सगळे नंबर पासून चेंज जाताय. कॅमेरा पासून ब्लॅक जाता. Praise God. दुसरें म्हणल्यार एकलो म्हगे पेशंट ह्या दिसांनी आमकां ते सगळे हार्टा पेशंट पडले. आनी म्हगे सायडी म्हाका ते 2 जाण आहाय हें कोत्ता आसतना. सो हांव तो म्हणजे तो तेंगे कितें जाता विकनस आनी बिहेवियरूय हें जाता गेलो तशें करून तसो हिस्ट्री ती. आतां हांव कांय ताका वळखना त्या पेशंटाक. हांवें म्हणलें मागीर भितर ताका चोवपाक गेलें तेदोना हांवें म्हणलें कांय भिवपाक गरज ना तुका. तुका म्हणलें हें व्हडलें तुगे प्रॉब्लम न्ही म्हूण सांगिल्लें. हें प्रॉब्लम सॉल्व करपा एकू मनशाचेर विस्वास दवरपा जाय म्हणलें आमी. आनी तो मनीस सारको जिवीत आहा म्हणलें. मागीर येस माय लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें हो सो तूं अडकोत तर ताका. वय म्हणपा लागलो आपूण ताका हें कोत्ता सगलें ताज्या हातीन दवरता म्हणपा लागलो. पूण दूख जात न्ही मनशाकू. हें सगलें जालें म्हणटरी दूख जात न्ही. तागे कितू वर्स ताका 70 आसता. तो म्हणपा लागलो आपणागे इतू वर्स काडलें आनी आतां म्हणपा लागलो आपणागे टायम जालो वचपाचो. तेका म्हणपा लागलो आपूण ताजेर विस्वास दवरता. हांवें म्हणलें वय विस्वास दवरतो बरो आहा म्हणलें पूण तूं ताचेर कित्याक विस्वास दवरता कित्याक तूं विस्वास दवरता म्हूण ताणें तुका आनी टायम दिलो म्हूण सांगिल्लें. तुका दुसरी हार्ट दिलां दुसरें लायफ दिलां सगळें तुका म्हणलें. आनी ताका तें सायटीन सगलें रगत बी येता ताका सगलें जाय तेगे शीर बीर हें केलें. सो तुका म्हणलें तें दुसरो चान्स दिल म्हूण म्हणलें तुका ताका अर्घ दी म्हणलें. तूं अर्घ दीत राव थँक्यू जिजस प्रेज द लॉर्ड थँक्यू जिजस म्हणीत राव म्हणलें. सो तो म्हणपा लागलो कसो फायदो तशें करून म्हूण न्हू आपूण रेडी जाल्यार बरो न्ही वचपाकू.
सो हांवें ताका म्हगे उतरान सांगिल्लें ताका बिकॉज तुका म्हणलें तूं विस्वास कोत म्हणटा पूण तूं कोणाचेर विस्वास कोत्ता तूं कोण दिसती पडना ताचेर पूण तूं जाण काय म्हणलें ताका फुरसार मोन ताणें आपणागे रगत वारोयन ते रगता वरवीं तुका सगळें मेळना हें तुगे रगत व्हांवन तूं व्हर म्हणलें तुगे शिरान म्हणलें तागे रगत फ्लो जाता सो हे भाशेन ताका हें केलें आनी तो म्हणजे इफ आय टूक अबाउट 15 मिनिट्स थिंग ताका उलयत म्हणलें आनी मातशें रावन पोतून हांवें म्हणलें तूं हें कोर तागे कितें कोरपा आसलो तें केलें आनी मागीर हांव आनी मातशें रावन म्हणलें पोतून येता ब्लड प्रेशर कितें तेगे लो आसलो आनी मातशें रावन पोतून येता म्हणलें तुगे ब्लड प्रेशर चॅक करपा पूण तुका हांवें सांगिल्लें ताचें म्हणलें तूं नियाळ कोर सो मुगे कितें करपा आहा तें केलें आनी मागीर आतां तेगे ब्लड प्रेशर पोतून चॅक करपा म्हूण आमी पोतून गेलो तशें तो म्हणपा लागलो तूं उलयलें तें सेन्स जालें वॉट यू स्पोक मेड सेन्स टू मी आय वॉज नॉट थिंकींग दॅट वे म्हणपा लागलो आतां आपणा चिंतून आयलें म्हणपा लागलो कित्याक आपूण ताचेर विस्वास कोत जाल्यार ताणें म्हजे पासत कितें केलें तें आपूण चिंतिल्लें ना म्हणपा लागलो आपूण ताका सदां मागतालो म्हाका आपूण सरेंडर कोत्तालो पूण आख्खें सरेंडर केलें ना कित्याक आपूण चिंतालो ही प्रॉब्लेम म्हाका कित्याक जाताय आपूण सगळे आपणागे फॅमिली पासून देवा हें कोत्ता आनी म्हाका कितें ही प्रॉब्लेम जाताय आनी कितें आपूण म्हणटा म्हणपा लागलो पूण आतां तुवें चिंतिल्लें तें म्हणपा लागलो आपूण मोनान दवरलें आनी आपूण आतां हें कोत्तालो हांवें म्हणलें तूं फकत नियाळ कर म्हणलें तो फुरसार कितें जालो तें आख्खें जिवीत त्या मनशान फुरसार येलें आमगेलें आनी थिंग फुरसार कितें घडलें आनी तें रोगता वरवीं तुगे लायफान मुगे लायफान कितें घडलें तें नियाळ कर म्हूण सांगिल्लें आनी तो बाबडो ब्लायंड जल्मासान ब्लायंड आसता तें म्हाका सांगिल्लें ना ताणें म्हाका मागीर तागे नोट्स वाचलो तशें कळ्ळें सो आपूण चिंतो म्हणपा लागलो नियाळ कोत्तलो आनी मागीर म्हणलें दुसरे पाटी हांव येता तेदोना मागीर आमी उलोयच म्हणलें दॅट वॉज ओन्ली वन शिफ्ट आय गॉट हिम कित्याक हांवूय काम करना न्ही सगळेच एकू रात कोत्ते दुस तें म्हाका ताणें सांगिल्लें आनी मागीर म्हणलें दुसरे पाट तुका हांव मेळटा तेदोना आमी मागीर डिटेल उलया पूण होरें म्हणल्यार हांव ते दीस म्हणटाच कोणाकूय देवा खबर सांगत म्हणल्यार तांगे दोळे सारके आख्खें मुखामोड आख्खें तूं उलयत म्हणल्यार तूं तूं उलयता उतर पूण तांगे आख्खें मुखामोड मुदार जाता जिवीत आख्खें तें अशें करून उलयताय ते म्हणजे देवा खबर उलोवपा लागलो म्हणजे सगळो पोर जोड दिसती पडटा सो हांव म्हणटा वाव गॉड इज सो गूड कितू व्हडलें हें कोत्ता देव आमचे पासत सो वय तें सांगपा म्हूण हें जालें प्रेज गॉड गॉड इज सो गूड एंड गॉड इज अलायव देव जिवीत काल फातिमा टिचींग दितालें देव वाट सोत आनी जिवीत आनी बरें करून भुरग्यांक शिकयलें तेणें पाठ गान जेजू वाट जेजू सोत आतां जिवीत करपा उरलें आमी सो ते Amen. भाशेन सगलो वी शॅल नो द ट्रूथ एंड ट्रूथ सेट्स अस फ्री सोत आमकां स्वतंत्र कोत्ता आमकां फ्री कोत्ता सो प्रेज गॉड थँक यू जीसस प्रेज गॉड आनी कोण आहा हेलो Praise the Lord, my dear brothers and Praise the sisters in Christ. Lord, Praise the Elisa. Go Lord, ahead. Sister Eliza. Wow, it Devarga. continues. Yeah, to think, sister, worship kon. So Devarga, otherwise, opening prayer korpachen. So Devarga, thank you, Jesus. I sandi dilman maka muge bao boinani. Devarga Praise barpon porgo. Thank you, Jesus. जशेपणी आतां भयणी तोंडांतल्यान उतरां भायर सरतालीं देव जावन हांव वाट सोतांनी जिवीत चोयता आनी काय बरें म्हाका हें तेगे बरेपण परगट करपा इन एक्झॅक्टली Amen. लायक लास्ट टायम हांव Amen. डिस्टर्ब मिन्स डिस्टर्बन आहलोलें कित्याक हॉस्पिटलांतू आहलोलें म्हाका बरे भाशेन क्लियरली लायक दिवपा जालें ना आनी आयज म्हाका एक्झॅक्टली वर्ड शेअर कोन्न सारकें इन टायम म्हणटा ते आपल्यागे बरेपण परगट करपा एक वाट इश्ट तो आयकोन Parkan सारकें Jesu. ओपन Amen. Amen. Jesu Karka. Jesus. पयले सुवातेर हांव देवा आर्गां दितां हे संदी पासत आनी तेगे जिव्या उतरा पासत हांव देवा आर्गां दितां पयले सुवातेर म्हणल्यार गेले ते पाटें लास्ट वेनिसडे सांगलोलें न्हू एक आवयची खबर हांव सांगतालें हॉस्पिटलान बॅड करूंक गेलोलें आनी ते दोग जाण आवयो हांवें उतर शेअर केलोलें एक ते तिका म्हणलें तूं फाल तुका डिस्चार्ज कोत्तोली जीं उतरां ते घोडये
देवा आर्गां दिता आसतना उलयलोलीं तीं उतरां खरेंच गोंड येयलीं दुसऱ्या दिसा या Amen. Amen. डिस्चार्ज Praise God. आनी पोत्तून ही खबर म्हाका तेणी दिली हाडली मांयक घरा देवा आर्गां तिवूय देवा आर्गां दिवपा लागोलीं लायक तेंगे भावार्थ ही जाणटी आवय होरी पूण ती गेली तिगे दुआं गेली लायक देवान भावार्थ आनी गोट केलो लायक दुसरे पाटी देवान तिके लायक तयार केली ती उलयलोली Amen. घरा आनी मन उलयलो उतरां तेन चोयलीं कितें जाता तें पूण मागीर देवान तिका हो दूत पाठोवन जें जिवीत उलयलें आनी तें जिवीत उलयलो तें सगळें गोंड येयलें आनी ती घारा पावली आनी ती आतां बरी आहा सारकी स्वीट 16 Praise म्हणल्यार जाता God. Thank you, Jesus. Praise God. वचून हांव घरा कडेन पोत्तून तिका शिकयलें चोय म्हणलें आमी कितें केल्यार कितें जाता आनी कितें केल्यार कितें जाता तें तिका सांगिल्लें आनी तूं म्हणलें दुसरे फावट आतां अशें कोन्न नाका आसलो उतरां उलयचना म्हण तुका जाय तें तुवें फकत उलोवपा म्हण तुज्या तोंडान सो देवा आर्गां या आवय पासत हांव देवा आर्गां दिता आनी तिका एक भाशेन पोत्तून देवान जिवीत दिलें देखून दिसती पडटा एक भाशेन आमकां मरण पूण तें कॅन्सील केलें देवान आनी देवान ही आवयचो तो मोग कोन्न देखून तिका जिवीत दिलें ही आवय पासत हांव देवा आर्गां दिता तेच भाशेन जाले थोडे दीस हांव एक डेंटिस्टागे क्लिनिकान गेलें आनी हें क्लिनीक न्यूच आमगेले गांवचे एके भयणीगे दुयेन गायलोली सो तिणें वॉलाचेर बरयलो लायफ इज टू शॉर्ट आनी हांव फर्स्ट टायम गेलो मुगे भुरग्यांक घेवन तेजे बोगले सो हांवें म्हणलें भायर वचून कितें आमगे गांवचे भयणी कितें तरी आमी हें कोरया मिन्स हेल्प लायक हांवें पांय गायनाका ही उतरां चोयलें आनी म्हाका सारकें हें जालें सो हांवें तिका म्हणलें कोण सांगिल्लें तुका देवान सांगिलां हें लायफ इज टू शॉर्ट म्हणून ना म्हणपा आनी तिगे घोरकरा यंग तीं म्हज्याहून यंग कपल्स तीं सो तेगे घोरकरा हांवें तेंकां JCLM चोयलोलीं पेनिनो ती घोरकरा घेवन थिंगा उतोर आयकों येयलोली कॅन्सर जालोलो बट तो आतां हील जाला सो देवा आर्गां मागीर तिका थिंगा इल्लेशे घोडयेक हांवें म्हणलें कितें सांगोता रागार जावचें ना न्ही तूं सो तिका Praise God. सांगिलें आनी विथीन 2 विकान कितें हांव पोत्तून हांवें तिका सांगिल्लें ना तें वर्ड काड बट हांवें तिका शिकयलें सो एंड सो तें सारकें 2 विकान हांव पोत्तून मुगे दुयेगे अपॉयंटमेंट आहा म्हूण पोत्तून गेलें हांव तेन्ना हें थिंगा उतोर ना बट थिंगा उतोर तें दुसरें गायलां देवा Praise आर्गां भयण हे डॉक्टरा you. पासत सो हांवें कांय म्हणूं ना पूण तिका तें सोजमोलें जेन्ना तिका 2-4 देवागे उतरांतलें उतोर तिका तिका दिल देखून आनी देवा आर्गां हे भयणीन मानून गेल तें ती संवसारी जाणवायेन उड आसतली म्हज्यान Praise पूण God. देवान म्हाका हे दुयेंस सोवें हे दोतोरा सोवें उजार केलें म्हूण हांव देवा आर्गां देवान तेका साल्वार केलें एक ल्हानांतल्या ल्हाना थिंग तयार केलें ही जाणवाय उक्ती करपाक थँक्यू Amen. जेजस Welcome, Jesus. तेचे भाशेन हांव देवा आर्गां दिता म्हगेली तिसरी गवायकी जाले थोडे गेले ते म्हयन्या एक भयणीन म्हाका तेगे घोरकारा एटॅक येयलो म्हूण म्हाका आपल्यागे घोरकारा पासत माग म्हूण सांगिल्लें आनी तेज्या पयलें हें सांगुच न्ही आनी तिका हांव पयलें 2-3 फावट तिका उतोर शॅर कोन्न येयलोलें तेगे आनी कितें प्रॉब्लेम आहा तेन्ना आनी तेगे घोरकारागे एक सायड आख्खी पॅरलायज जाल म्हूण तिणें म्हाका सांगिल्ली आनी तो घोरकार तिगे UK आहा आनी ती तेन्ना UK सान येयलोली विथीन 2-3 विक्सान तेगे घोरकारा हो एटॅक येयलो म्हूण तिका मॅसेज मेळ्ळी आहा सो तेगे धूव तिका आपयता सो थिंगा हेल्प जाय न्हू सो दुयेन तिका आपयली आनी हे भयणी वचपा नाका थिंगा हांव वचना म्हणटा एक भाशेन देवान म्हाका दाखयलें तेजी काळजां एक भिरांत आहा सो अशें उलयतां देवागे उतोर शिकयता उतरां भायर सरलीं तेजी काळजान दूख आहलोली तेगे वागणूक घोरकारागे वागणुके विशीं लायक तेंगे हें बरो नाहलोलो संबंद पयलो सो ते आजून पासून घेयन आहा काळजान आनी ते सेम थिंग तो करीत म्हूण तिका ती भिरांत आहलो हे भिरांते लागून तिका वचों नाका
सो ती कांय सजमयली आनी तिगे घोरकरा पासत आमी डिक्लेरेशन उतरां आनी ती फ्लाय जाशनी आदीं तिका हांवें एक रिट्रीटा हाडली यो म्हूण कित्या हांव तिका जें कितें म्हजे वरवीं देव तिका उलयतालो तें तिका मानून घेवपा लायक एक भाशेन अवघड अशें अवघड कित्याक एवरीडे टेस्ट कोन्न डॉक्टर एक रिजल्ट दिताय तो आयकून आनी हें आयकून लायक कन्फ्युजन एशें तिका हांवें म्हणलें भयणी म्हजी यो हे देवागे उतरां सरशीं जें हांव म्हज्या तोंडांतल्यान देव तुका उलयता तें मानून तुका घेवपा डिफिकल्ट जाता म्हूण हांव जाणा कित्याक आमी ते परिस्थिती चोयताय Praise पूण God. तुका 4:18 कितें म्हणटा ती परिस्थिती इलोगूत उत्तोली आनी जें कितें जाय तें देव म्हणटा तूं वोग कित्याक देवान आमकोडे तो ऑथॉरिटी दिलो आहा जाय तें उलय म्हणटा देव आनी घे बरेपण काडाव करूं नाका तुगे बावार्था उदेशीं तुका गावतलें सो हो बावार्थ आमी तिगे घोरकारा विशीं उलयलीं सो आतां ती हांवें म्हणलें यो तूं आयकना आनी हांव सांगत तें ये मुगे यादनिका वरवीं देव म्हणलें तुकोडे उलयतलो सेकेंड टायम कन्फर्म कोत्तो तो दान दिल म्हूण सो देव उलयतलो तो कोणूय जावं यो ह्या देवागे उतरां सोंशी तूं जो टायम देवा दिता देव तुका बरेपण दिन धाडटलो हालीं आतां धाडची ना हांव जाणा मुगे देव कितें कोत्तो सो Amen. तूं म्हळें ही भयण येयली आनी देवा आर्गां उतराची मोडणी जाता आसतना हो यादनिका वरवीं देव उलयता कितें मागणें देवागे त्रोनाको पावल तें हे भावागेले हे भयणीगे घोरकारागे परिस्थिती तो यादनीक सांगता आनी हांवें म्हळें येयलें कॉल तुगे Mhm. हें सांग सो हांवें म्हळें वच आनी ही भयण गेली आनी हे भावा सांगिल्लें तिणें हे यादनिका सांगिल्लें आपल्यागे घोरकारागे परिस्थिती हांव ते मागतालें आनी हांव आनी एक भयण आमी उलयलोलीं हे मुगे घोरकारा विशीं देवा कोडे उलयलोलीं आनी तें मागणें हांव वयशे आदीं देवा सांगलो आयज हे भयणी हांवें आपयल्या तूं ती खाली हातान धाड आयज तेगे दीस तूं हे यादनिका वरवीं Praise God. उलयतलोच आनी तुगे भावार्थ आनी घोट कोत्तलो आनी ती बरेपण घेवनूच वयतली खाली हातान वयची ना अशें म्हूण हांव डिक्लेरेशन उडोवन Amen. सो ते घोडयेक हे यादनिकान तिका ब्लेस केली तुगे मागणें देवान आयकलां बरे भाशेन वच तूं फेवर पडयतली आतां ही भयण गेली वयशे आदीं पोत्तून तिका सजमयली कितें करूं जाय तें आतां तुका थिंग गेल म्हणटरी सिच्युएशन दिसती पडटलें थोडा जीप मार देवा आर्गां दी रिजल्ट येतोले देवा आर्गां दी कॅन्सील कर देवागे उतरांतल्यान थिंग स्क्रिप्चर्स जाल ते तिका सोगलें शिकयलें ओके घरा कडेन वयशे आदीं सो एशें कर म्हूण तिका धाडली गेली ती पावली आनी दुसऱ्या दिसा ती आतां घोरकारा विजीट करूंक वयता ती चोयल जाल्यार घोरकारागे टेंपर हें जातालो केन्ना बरें उतर म्हणलो नासलोलें सो हिंग गोंयां आसतना तिका हांवें म्हणलें तूं म्हणलें पयलें घोरकारा बोगसणें दी आनी घोरकारा भितर जेजू चोयन तेजो जशे परेन पयलो तो तुका इन द बिगेनींग आहलोलो ते भाशेन तूं म्हणलें हें पिक्चर तयार कर तो कांय म्हणपा ना तुका तो बोर जालो आनी तो तुजो आतां पयलीं भाशेन सारको बोर मोग कोत्ता लायक फर्स्ट लावर्जां भाशेन सो हे भाशेन तिका हांवें तें शिकयलें आतां ती दुसऱ्या दिसा जेन्ना घोरकारा बोगली गेली तिणें म्हणलें तूं जालो बरो न्ही वय म्हणपा लागलो हांव जालो बरो चोय तेणें कांय वायट एक उतर उलयलें ना पूण Yes. तेया क्वेश्चनाक तेणें आन्सर दिलो वय हांव जालो बरो म्हाका जाता देवा आर्गां आतां ती त्या दिसा गेलोली मागीर ती गेली ना कित्या मागीर थिंगा मिन्स जापेचेर जावपा एशे कोन्न कितें जायत म्हूण ती गेली ना सो तेगे तेगे सगलो परामर्श कोत्ताली आतां ती जेन्ना तेजेर नदर मारली तेन्ना ती कितें दिसोलें सोगलें काबार आतां तो आनी घरा कडेन येवपान तेका दिसती पडलें पूण ती घोडये जीं उतरां सांगलोलीं ती उगडास येयलो आनी तिणें आपल्यागे तोंड बंद केलें झीप मारली आनी देवा आर्गां दिवपा लागली आनी जिवीत घालपा लागली घोरकारा भितर घरा कडेन Wow. तेशें दुयेगे ती फकत ना म्हूण कोणागे इन कॉन्टेक्टान रावली ना फोन बंद दवरलो
आणि फकत देवा आर्गां दिवपा लागली. जितलो दोतोर न्यूज दिता तो ती कॅन्सील करताली देवागे उतरांतल्यान आनी देवा आर्गां दिताली. तेच भाशेन तिगे धाकलो नातू आहा. दोगांय ती ओ नातू वचून हूंय हॉस्पिटलान नानाचे प्रेयर करतालो. ते इवल स्पिरिटा बांदतालो आनी तेका पुवा सोडटालो. मिन्स तेका कोण ना सो दोरयान उडोवपाक. सो तो पू म्हणटा हूंय. देवा खबर आहा तो कित मागत तें. सो एश कोन्न तीं दोगांय देवाक उलयतालीं. आनी तिणें म्हाका एक दीस सांगलोलें म्हाका कोणा कडेच उलोवपा नाका. हांवें म्हणलें ओके नो प्रॉब्लेम. कोणा कडेन उलयनाका पूण तूं तुगे देवाक उलय आनी हे परिस्थितीन उब राव आनी देवा आर्गां दी. तुगें काम फकत आर्गां दिवपाचें. कित्याक वर्क डन ऑलरेडी केलो आहा देवान. तुवें फकत मानून घेवपाचें. आनी ते घडयेक आतां डॉक्टरान सांगिल्ली तेगेलें काळीज काबार. ते घडये आतां डॉक्टर सांगता सर्जरी करपा जाय. मेजर सर्जरी. ते टायमार आतां सर्जरी टायमार वचपाच्या वेळार डॉक्टर सांगता सर्जरी करपाची गरज ना. एक फेवर देवा आर्गां कॅन्सील केली सर्जरी. सर्जरी करपाक गरज ना तो बरो आहा देवा आर्गां. एक फेवर येयलो केन्ना जेन्ना हे भयणीन आपल्यागे तोंड बंद दवरलें देवा आर्गां दिली. आतां दुसरो फेवर तेगे हूंय ते वन सायड जी पॅरलायज जालोली ती ट्विस्ट जालोली. एक तिणें म्हाका उदाहरण दिलें ताटा ते कांट आसताय न्हू ते भाशेन हूंय तेगे टर्न जालो आहलोलें. सो देवा आर्गां आतां तेगे फिजिओथेरापी करतालीं. तें कित करपा जाय तें तीं करतालीं. आतां स्लोली तेगेलो हात नॉर्मल जालो. देवा आर्गां सेकंड फेवर. देन तेगेलो पांयो नॉर्मल जालो. देवा आर्गां तिसरो. देन तो व्हीलचॅराचेर मिन्स सोगलें तेगे करूं पडटा न्हू सो तेका बसोवपा इवन पडटालें. सो तो चलों लागलो वीथ सपोर्टर स्टीक. सो देवा आर्गां फोर्थ फेवर. सो आतां हांव तेका सपोर्टर दिलोलो. तो सपोर्टर घेयन आसतना तो सपोर्टर हूंय तो अशें कोन्न वयर काण हूंय तो भोंवतालो. देवा आर्गां आतां तेका चलों जाता. आनी तेका पयलीं दूं सोगलें कोत्तालें म्हणटोरी आतां तेका हेल्प नाका. तो हूंय रेंटान रावतालो. आतां हूंय तो ते जाग्यार वचून आपल्यागे सोगलें आपूण करपा लागलो. घडये हूंय धुयेन पोत्तून म्हणलें तुका तो सपोर्टर दिला तो तूं वयर काडून भुरग्यां भाशेन झूम कोन्न चलता आनी तूं सोगलें करूं सोदिता. आतां म्हणलें धुयेन तेका म्हणलें आमकां जेवण करून दी रे. तेका तितलें म्हणलो हूंय ते घडये हूंय तेणें मिन्स मागीर लेटोन एकट्यान हूंय तेणें जेवण तयार केलां. शाकुती बा सोगलें केलां. बरें जेवण केलें हूंय आनी आपल्यागे देवाक आर्गां Praise God. देवाक Thank you, Jesus. तयार केलो. आतां सोगलें बॅक टू देवान तेका एक नवें लायफ दिलें जिवीत दिलें. आतां एक रात तेका हूंय पुतान जावयान कोणें हूंय चॅर हाडलोलें बसपाक. हे चॅराचेर हूंय तेका बसयलो आहलोलो. एक राती हूंय हें चॅर हूंय आख्खेंच रोगतान हूंय भरलें. आतां हें रोगतान बुडोल म्हणटोरी तेंचे हूंय पेज येयलो. बिलीं फुटोल आसता म्हूण सोगलें भितूर. तीं हूंय गेलीं तेका हॉस्पिटलान घेवन. आतां चॅक केल्यार हूंय कितें तेका कांय जालें ना पूण पायल्स तेगेले ब्रेक जाले आनी तें सोगलें क्लीन जायन गेलां. सो देवा आर्गां. देवा आर्गां देवान चोय एक भाशेन हे मनशागे काबार जालो ते भावागे काबार जालो तें रिक्रिएट केलां. जीं उतरां उलयलोलीं मॅथ्यू 18:18 म्हणटा तूं जें कितें उलयता तें स्वर्गार जें कितें आमी हे संवसारान सोडटाय लूज कोत्ताय बांदताय तेंच देव स्वर्गार कोत्ता. देवाक आंदोलें आर्गां. करतात. देवा कोडे जायना म्हणलो कांय ना आनी हेंच कितें देवान हे भावा सोबें केल म्हूण वो वत म्हूण साल्वार केल म्हूण
आनी तेका एक नवें देवागे जिवीत देवान तेका आपल्यागे जिवीत दिलां आनी तेगे जें सगळें वायट आहलो तें काण जेजून 2024 वर्सां आदीं त्या हुर्साचेर किडायलें आनी तेजो नास केलो आनी हे बाबाक आपल्यागे जिवीत दिल म्हूण हांव हे व्हडते गोवायके पासून हांव देवा आर्गां दितां. आनी हो आख्खोच कुटूंब ही मिलाग्री तेंची सगळें घडल्या ती फामिली मेंबर्स चोयन तशेंच दोतोरूय ही सरप्रायझींग केश कोन्न घडलें हें फकत एकल्याच्यान करूं जाता तें देवाच्यान आनी दोतोरान म्हणलो हें फकत देवाच्यान तें करपा जाता. आतां हो धाकलो तेंगेलो नातू आहा तो धाकटो बाबा तो हूंय घरांतूं भायर सोन्ना एक चॅप्टर बायबल वाचिल बगर आनी साम 91 हूंय तेगेलें आतां तेगेली वागणूक चोयन हे भुरग्यागेली वागणूक चोयन तेगेली धाकट्या भुरग्यागेली मामा म्हूण थंय म्हाकाय देवागेलें उतर शिंकपा जाय म्हाकाय जेजू टायम दिवपा जाय. सो देवा आर्गां एक केरीत भाशेन हो आख्खोच कुटूंब लायक देवान रिन्यू केला बदल्ला नवो केला. भावार्थी दोग जां आहलीं आनी भावार्थी थोडीं आहलीं आनी हे भयणीन तेका सांगिल्लें हे भावा चोय म्हूण देवान तुका कित केलें तें आनी हे भावा हूंय जो स्ट्रोक मारलोलो एटॅक येयलो ते भावा हूंय मोबायल ऑपरेट करूंक कोण नाहलोलो तेका हूंय उतर तो वाचनाहलोलो. सो देवा आर्गां आतां हूंय तो उतर वाचिता आतां हूंय तो मोबायल ऑपरेट करपा जाणा आनी हांव तेका मॅसेज धाडलोली ती तो आयकोता पोत्तून तेणें म्हाका चोयलें ना हांयें तेका चोयलां बट जें कितें हांयें तेका धाडलोलें तीं उतरां उलयलोलीं तूं भिनाका एनकरेज केलोलो ही उतरां हूंय तो पोत्तून आयकोता आनी कोण काय म्हूण तेंकोडे हूंय तो इचात्ता. सो देवा आर्गां हे कुटुंबा पासत आख्खे कुटुंबा पासत आयज तर तीं उतरां तर तेणीं आयकनाहलोलीं आमी उलयलें पूण आमचे भितर आहलोलो भोव बोलिश्ट देव आनी त्या देवागे ताडो तेणीं ह्या आत्म्यागे ताडो तेणीं आयकिल देखून हो कुटूंब आख्खोच साल्वार जालो आनी हे भावाक देवान जिवीत दिलें म्हूण हांव मुगे देवाक हे भोव बोलिश्ट देवाक हांव आर्गां दितां. मोको कांय ना तेका दिवपा पूण हांव तेका फकत आर्गां दितां ह्या कुटुंबा पासत ह्या नव्या वर्सांत एक व्हडली गोवायकी हे भावा पासत. थँक यू जिजस प्रेज यू जिजस आर्गां तुका जेजू Jesu carga, Jesu Praise God. Praise Jesus. आनी कोण आहा देव बरें करूं एलिजा प्रेज गॉड आनी कोण पूण आहा प्रेज जीसस हालेलुया थँक यू जीसस हाय कोंटिंगा सिस्टर प्रेज सिस्टर आनेक दोन म्हाका उगडे ओके ओके गो अहेड प्रेज गॉड 3 days जाले 3 दीस जाले हांव एक कुटुंबा वर्ड शेअर करपाक गेलोलें तेणी म्हाका ऑलरेडी अपॉयंट करून दवरलोलें आनी हांव तेंगे पावच्या आनी तीं भायर सरलीं कित्याक द अदर डे हांव वयशनी आदीं तेंगे भुरग्यान धाकट्या भुरग्यान बेंड्स खायलें तीं भुरगीं कितें कितें तोंडां घालताय न्हू सो देवा आर्गां ह्या भुरग्यान बेंड्स खायलें सो तीं अपसेट जालें हें भुरगें सगलो वोगोत रडटा म्हूण सो दुसरो दीस जालो म्हूण कांय हें जायना सो तीं तेका हॉस्पिटलान घेवन गेलीं देवा आर्गां हांवें म्हणलें हांव एक कॅन्सर पेशंटा विजीट कोत्ता येता तेदो म्हळ्यार बाय द टायम तीं येतोलीं सो हे कॅन्सर पेशंटा जेन्ना हांव विजीट करपाक गेलें तेन्ना हय ते आमी फर्स्ट टायम गेल्लीं सो गोर आहा बट ते फोन लागना तेंगेलो डायरेक्शन दिलो थिंग सारकें पावलें बट फोन हें जायना सो आमकां पोत्तून येवपा पडलें सो देवा आर्गां आनी आमी थिंग गेलीं ते पोत्तून सो तीं येयलीं आनी हे भाव भयणाक हांवें देवागे उतर शेअर केलें तेंकां शिकयलें आनी तीं मातशें हें जालें तें भुरगें रडटा सगलो वोगोत रडटा म्हूण सो हांवें म्हणलें भिवपा गरज ना तें वयतलें आनी तेंकां उतरां सोजमोणी दीन जातकूच आमी ह्या भुरग्याचेर प्रेयर केलें हांवें म्हणलें तें भायर सोरतोलें आनी आमी आमगे काम केलीं आमी येयलीं देवा आर्गां
आनी तेका म्हळ्यार पोत्तून दोतोरागे व्हरपा गरज ना फॉर सिली थिंग्स म्हळ्यार तुमी एशे कोन्न हें कोताय सो देवा आर्गां द नेक्स्ट म्हाका मागीर आफ्टरनून तेणी मेसेज घायली की बायगे ते बेन्स भायर सोल्ले म्हूण देवा आर्गां थँक्यू जिजस हे बेबी Praise पासो God. धाकटे सो तेच भाशेन हांव देवा आर्गां दिता आनी एक गोवाय की आमगेली एक भाव पासत म्हाका एक भयणीन मागूं सांगलोलें तो लँडार वयता म्हूण सो लायक ते तीग जाण कितें गेल्ले आतां तेंचे भितर भिरांत आसलोली एक भाशेन जाणें कोणें म्हाका मागूं लायला तेंगे रिलेटिव्हसां भितर की तो पावत ना पावत तुगोड तेका पोत्तून धाडयत म्हूण हांवें म्हळें भिवपा गरज ना तेंका सांग म्हळें सो एन सो आनी देवा आर्गां दियाय म्हूण तेंकां स्क्रिप्चर दिली आनी सांगिल्लें तेगे फॅमिली मेंबर्सां हें शेअर कर जो कोण म्हाका न्यूज दिलो तो हांवें म्हळें तो सेफली पावलो लँडाचेर आनी तेका जॉबूय तेका देवान दिल म्हूण आमी डिक्लेअर केलें सो देवा आर्गां हो भाव लँडार पावलो बरे भाशेन सुरक्षीत कांयच प्रॉब्लेम नासतना पूण तेज बाराबर तेंकां दोग जाणांक पोत्तोन धाडलें पूण हे भावाक कांयच करपा जालें ना सो देवा आर्गां भावा पासत आनी तेच भाशेन आनी एक लँडारीच भुरग्यान म्हाका मागूं सांगलोलें वचपा तेगेलें तशें लँडार वचों जायना आसलोलें सोगले पेपर्स पेपर वर्क तेगे डान जाल ना सो देवा आर्गां हेवूय भुरग्या हांव देवागे उतराची सोजमणी दितालें आनी तेकाय अशें कित कोरपा जाय कित उलोवपा जाय तें तेका शिकयलो आनी म्हणलें तुगेलो पेपर वर्क डान जालो तुका आतां विजा येतली सो तूं फ्लाय जातोलो सो देवा आर्गां होवूय भाव आयज लँडार पावलो सेफली सो Praise देवा God. आर्गां थँक्यू जिजस तेच भाशेन आनी एकटो भाव लँडाची तेका आपल्यागे वावराची जायते प्रॉब्लेम आसलोलें आनी तेका दुसरे कडेन वचों जाय आसलोलें जे जाग्यार तेका इच्छा आसलोली सो लायक चेंज कोरपा तेगेले पयले सुवातेर तेज काळजान जे कोण पिडा दिताय तेंगेली दूख आसलोली हे भावा सांगिल्लें म्हळ्यार तूं पयलो तयार कर बोगसणें जे कोण तुका पिडा दिताय तेंकां बोगशी म्हणलें कित्याक देवान आमकां सांगिलां 70 फावटी 7 बोगसणें सो तेंकां बोगशी म्हणलें आनी हांव जे कितें तुका सांगता न्ही तीं उतरां म्हणलें तेंचे उलय आनी तुका ज्या जाग्यार तुका जाय न्ही ट्रान्सफर जाय न्ही थिंगा तुका देवान तें दिल म्हूण देवा तो म्हणलें आर्गां दी आनी नॉट म्हाका दिसता म्हयनो देखून जावं ना जस्ट 15 days कितें तेका तेगेलें हो हार्ट डिझायर फुलफील जालो सो तेका दुसऱ्या जाग्यार ट्रान्सफर केलो ज्या जाग्यार तेका प्रॉब्लेम आसलोलें सोगल्या वाटांनी थिंगा काण तेका जे जाग्यार बोर जाग्यार तो आयज आहा म्हूण हांव देवा आर्गां दितां तेगे हार्ट डिझायर फुलफील केल म्हूण देवान आनी तो हुशाल आहा म्हूण हांव देवा आर्गां दितां आनी तो उतोर वाचना आसलोलो उतोर नासलो ते कोडे सो तेका हांवें सांगलें तुगे मोबायलान पवित्र पुस्तक डावनलोड कर आनी म्हणलें तूं ट्रॅव्हल जाता तेन्ना एशें कोन्न हांव तेका हिंग गोंया सान लीड कोत्तालें सो देवा आर्गां तूं म्हणलें देवा उतरां टायम दी तूं जेजू बोगले आनी जेन्ना तूं जेजू बोगले येतोलो तेन्ना सोगलें म्हणलें देव तुका माग नासतना म्हणलें दितोलो कित्याक तेणें सांगलो प्रॉमीस केलो हांव तुका सोगलें दितोलो सोगलें दितोलोच म्हूण ताणें सांगिलां दिवपा ना म्हणना सो देवा आर्गां आनी खरें ह्या भावान मानून गेलें सिस्टर तूं सांगतालें न्ही ते भाशेन हांवें केलो तशें म्हाका मुगेलें बरेंपण म्हाका मेळ्ळें म्हूण Praise हो God. भाव सांगपा लागलो सो देवा आर्गां हेवूय गोवायक्यां पासत हांव देवा आर्गां दितां देव आमचो सगळ्यां आम केदीय व्हडली पातकी आसूं देव आमचो मोग कोत्ता आमी फकत आमगेलें मन बदलून देव सांगत तें आमी कोरपा जाय आर्गां तुका जेसू थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस मुगे ह्यो गोवायक्यो तुमी आयकलोल्या पासत हांव देवा आर्गां दितां आनी थँक्यू Wow. म्हणटा तुमकां Jesu Praise karga, Jesu God. karga. Jesu Karga. Wow. Praise God. Jesu karga. Okay, over to you, brother.
जेजू कारगा, जेजू कारगा, सारखा. जेजू कारगा. बाय एलिसा, तुका आमी देवाक तुका लागून देवाक आमी आर्गां वाखाणण्यान दिन वाजता तुज्यो इतल्यो गोवायकी ज्यो आमी आयकल्यो ह्या वेळार Praise आमकां God. कळोन येता की तुका देवाचो इतलो मोग हा. तूं इतली आतां दुसऱ्यांक मेळोंक सोदताय, दुसऱ्यांक उतर दिवंक सोदताय, तांचें जिवीत बदलूंक सोदताय. आनी तूं आतां भावार्थान सगळीं कामां कोत्ताय म्हणून कितल्या लोकांचें बरेंपण जाता तुका लागून. Amen. जेजू Roy brother. Praise God. थँक Thank यू you. गॉड, प्रेज गॉड. जे कोता ब्रदर सो जेजू जाय म्हण आमी देवान सांगिल्लें म्हणटो आमी तेगेलो ताळो आयकूंक जाय. आमकां कितेंय आसूं आमी तें सगळें सांडून हो तेगे ताळ्या पयलो जागो दिताय. आनी आमी चोयलां आतां तशें हांव एक कुटुंबाक गेलोलें ती गोवायकी ऑन द वे म्हूण हांव मानून घेतां. ह्या कुटुंबाक हे कपल्सान देवान हात लायला म्हण हांव देवा आर्गां दितां. सो थँक्यू जिजस. तेणें आमकां लोकेट केलें वोस. तेणें सांगिलां आपल्यागे मोग वचून तेंकां दी. जशें तेणें केलां तें आमकां तेणें करपा सांगिलां. सो आमी वोसों जाय देवा आर्गां. थँक्यू जिजस. तूं म्हणटाय तें खरें. आमकां वसोंक जाय तें दुसरें. आमकां वसोंक जाय आनी आमी मोगान वेताय हातून फरक हा, फरक हा. कित्याक आमी जेन्ना आमी आमी आमच्याच खोशेन वेता म्हणजे आमी मोगान वेता. आमकां वसोंकूच जाय म्हणजे अशें न्हय. पळय Praise आमी खूब पाटी गोवायकी आयकता. तूं जे भशेन तुवें गोवायकी आतां शिकयल्या सांगल्याय. आमी दुसऱ्यांच्यो गोवायकी आयकता आमी कितें करूंक जाय आनी ताच्या मदल्यान मागीर आमची एक गोवायकी जाता की आमचें हें दुखतालें, आमकां प्रमोशन मेळोलें, आमच्या फॅमिलीन कितें घडलें. ही जाता आमची पर्सनल गोवायकी. पूण खरी गोवायकी म्हणल्यार जेन्ना आमी आमचीच खोशेची वाट सोडटा आनी आमी दुसऱ्यांक आमी आदार करपाक येता. आमी तांकां जेजू दिवपाक वेता. आनी हें कशें घडटा? हें घडटा जेन्ना हांव देवाच्या मोगान भरलेलो आसां. हांव देवाच्या मोगान भरलेली आसां. देवान म्हाका आपलो इतलो मोग दाखयला, इतलें म्हजें बरें केलां, इतलें ताच्या उतरां वरवीं हांव म्हाका म्हाका जैतिवंत जिवीत म्हाका मेळ्ळां. आनी जेन्ना म्हाका इतलें मेळ्ळां म्हज्यान तें म्हज्याच बरोबर दवरूंक जायना. म्हाका जाय तें दुसऱ्यांक दिवपाक, म्हाका जाय दुसऱ्यांचे त्रास पयस करपाक, तांकां उतराची सोजमणी दिवपाक, तांकां देवाचो मोग दिवपाक. आनी हें जें आमी कोत्ता आमच्यान फकत करूंक जाता मोगा विशीं. आमकां करूंकूच जाय अशें न्हय. म्हाका करूंकूच जाय अशें कांय ना. म्हाका जाय कितें करूं? म्हाका जाय म्हज्या खोशेन करूं. जेन्ना हांव खोशेन कोत्तां पळय देवाचें उतर म्हणटा गॉड लव्स अ चेअरफूल गिवर. देवाक कोण मोगान जियेता तें देवाक मानता. एमेन. पळय आतां समजा कोण येयलो. आतां समजा म्हाका कितें गरज आसा. हांव गेलो कोणा कडेन म्हणलें बाबा तुज्यान मातशें करूंक जाता, तुज्यान म्हाका मातसो आदार करूंक जाता, तुज्यान हें म्हाका गाडयेन खंय व्हरोंक जाता. पूण जो कोण विचारिनासतना म्हणटा हांवें पळयलां की तूं खूब त्रासान आहाय, तुका कसलो आदार म्हज्यान करूंक जाता, कितें करूंक जाता. खूब लोक म्हणटा अरे कितें आहा जाल्यार सांग म्हाका. आमी खूब पाटी म्हणटा अरे तुका कितें आहा करूंक जाय म्हाका सांग. ती वस्त दुसरी. हांव जेन्ना पळयतां की म्हज्या भाक म्हज्या भयणीक कसलो त्रास आसा, हांव येता म्हणटा चल रे बाबा चल या चल या चल या आनी काय आयकुपाचें न्हय. हांव चल हांव येता वता तुका चल हें तुका हाडलां हें. हांव कोत्तां कित्याक हो देवाचो मोग म्हजे भितर व्हांवता. Praise हांव God. जें मोगान कोत्तां खोशेन कोत्तां हांव कोत्तां कित्याक खरेपणी म्हाका हांवें देवाचो मोग अनुभवला म्हणून. येस प्रेज जिजस. देवा हांव आर्गां. सदांच थँक्यू. चिंतां हांव सदांच चिंतां. हांव केन्ना गोवायकी कोणाची आयकता जाल्यार हांव फकत पळोवंक सोदतां ही गोवायकी म्हजे विशीं आहा. म्हजें आंग दुखतालें, म्हाका कितें मेळ्ळें म्हज्या फॅमिलीन, म्हज्या धुवेक बरो बरो घरकार मेळलो, आतां बरो जावय मेळलो, म्हाका पोर्तुगेज पासपोर्ट मेळ्ळी. ह्यो गोवायकी म्हज्योच. हें म्हाकाच फायदो जाला. पूण जेन्ना बाय एलिजान वतल्यो गोवायकी आतां एकूय गोवायकी जी आमी आयकल्या तिचे विशीं ताणें सांगलां. हाका गेली थिंचर गेली उतर दिलें तांकां सांगलें थिंचर देवाचें उतर तें मागणें केलें. आनी जेन्ना ती मोगान कोत्ता पळय कसल्यो गोवायकी आमकां आयकूंक Hmm. मेळटा. बाय Yes. एलिजा Praise आमी देवाक आर्गां वाखाणण्यान दिनवास दिता तुका लागून. गॉड praise ब्लेस थँक्यू God. जी. गॉड ब्लेस यू.
खरेंच हांव तुका सांगता, देव तुका इतलो बेसान, इतल्या आशिर्वादान, इतल्या गोठायन, इतल्या जाणवायन, इतल्या तुका पावरान भरूं की जेन्ना तूं खिचर वेताय हें काम करपाक, फकत देवाच्या मोगान वेताय लोकांक देवाचो मोग दाखोवपाक. जेजू घालून, Praise God. जेजू घालून. Thank you, Jesus. थँक यू जीसस, थँक यू जीसस. आनी म्हज्या भाव भयणीनो, हांव तुमकां सांगता, आमकां सगळ्यांक जे भाशेन आमचे बायलिजान आमकां आयज गोवायकी दिली, एकूच न्ही, दोन न्ही, तीन न्ही, ती गोवायकी दीत गेली. आनी हांव आयकोतां, हांव म्हणटा ही आमची भयण कितें करता, ती माद्री काय, तिका फामील आहा, तिका घरकार आहा, तिका भुरगीं आहा. हे सगळें करून आपणाच फामील आसोन जेन्ना कोण भायर वेता आनी पळयता की हांकां इतले त्रास आहा, थंयसर तांकां पावूंक जाय, तांकां उतर दिवंक जाय, सजमणी दिवंक जाय, हाचो ओर कितें? हाचो अर्थ फकत एकूच, ती देवाच्या मोगान इतली बोल्ल्या की हो मोग तिच्यान घोट आपणाकूच धरूंक जायना, आपल्याच फामिलीक दिवंक जायना, ती आतां सगळ्यांक दिवंक सोदता. Praise God. थँक यू जीसस. पवित्र आत्मो तिजे काम करता, तिजे काम पवित्र आत्मो करता. पळय बाय जॉनीना, पवित्र आत्मो काम करता तें बरें आहा. पवित्र आत्म्यान आमकां सांगूं की हांव तुजें काम करतलो. पवित्र आत्मो काम करचो ना, पवित्र आत्मो आमकां आदार करतलो, पूण म्हाका म्हजी खोशेची वाट सोडून हांवूच म्हजे कोदेली कडलो उठोवन ते गोरमेन, ते थंडेन होय, आनी ते त्रास घेवन हांव थंयसर वचोन तेन्नाच की पवित्र आत्म्यान म्हजो आदार करूंक जाता. होय. खूब फाटी म्हाज्याच जिवितान म्हाका त्रास आहा, खूब खूब फाटी आमच्याच जिवितान आमकां त्रास आहा. वय आमकां खूब आमची परिस्थिती, आमकांच आदार जाय, पूण आमी आमची वाट सोडटा. आमी पळयना कोण म्हाका आदार करपाक येतलो, कोण येतलो म्हाका हेल्प करपाक. हांव वेतां, म्हजीच वाट सोडटा, म्हाजोच हेल्प जाता आनी दुसऱ्यांक आदार करता. जेन्ना हांव दुसऱ्यांक आदार करता तेन्ना भाव भयणीनो, हांव तुमकां सांगता, जे हांवें रोवलां कोणाच्या जिवितान, देव म्हज्या जिवितान कोण दुसरो धाडटा आनी म्हजे त्रास पयस करता. Praise Yes. God. What I Praise sow God. is what I reap. Reap. म्हजे त्रास पयस जावपाक हांव म्हणा सायबा म्हजो म्हाका आदार कर, सायबा कोणाक धाड, सायबा कितें तरी कर म्हज्या जिवितान. आनी तें केल्या उपरांत म्हजी परिस्थिती बरी जाल्या उपरांत हांव केन्नाच देवाक आर्गां पासून ना, कित्याक हांव समजता की म्हजो हो जावन आसा म्हजो रायट, Yes, praise हो God. म्हजो रायट. त्या भाशेन आयज हांव मातसो लेट जालो, आयज हांव कोयंगोट न्यू क्रिएशन म्हणून थंयसर भुरग्यांक हांव सुमारान एक बार शिकयता. थंयसर हांव गेल्लो, थंयसर भुरग्यां कडेन हांव तांकां सांगतालो कोविड-19च्या वेळार, जेन्ना कोविड-19 आतां सुमार 3-4 वर्सां पयलीं कोविड-19 आसलें, थंयसर लोक दूड दितालो ऑक्सिजन ब्रीथ करपाक, तांकां ऑक्सिजन जाय आसलें. आमच्या गोंयांत गोवा मेडिकल कॉलेजान थंयसर सिलिंडर नासले ऑक्सिजनाचे, आनी लोक कितलो मेलो, थंयसर लायट गेली, ऑक्सिजन चलो नासलो. आनी इतलीं वर्सां देवान आमकां फुकट ऑक्सिजन दिलां. ह्या वेळार आमी जेन्ना जिवी आसा उलयता, आमकां फुकट ऑक्सिजन मेळटा. केन्ना आमी देवाक Thank you, आर्गां दिल्या? Jesus. Thank you, Jesus. केन्ना आर्गां दिला आमी? आमची रायट जाता, आमकां हुकूम, आमची रायट जाता की लोकांनी आमकां येवन आदार करूंक जाय. आमचो रायट जाता की देवान म्हाका आदार करूंक जाय. हें हांव चिंता की सायबा ना ना ना, तुवें म्हाका बरें केलें, ना ना आर्गां न्ही, तुवें करूंकूच जाय. तूं करिना जाल्यार हांव येना, हांव इगर्जेक वचना, हांव ह्या बायबल स्टडीक वचना, हांव कांय करचो ना, हांव मोनोको बसतलो, हांव कोणाक आदार पासून करना. कितें गोवायकी? म्हाजेच काम करूंक जाय, गोवायकी खिचे दिलो. म्हजी Thank म्हाका you. पयली सावूत दी, म्हाका बारीक बारीक होकोल दी, म्हाका पुर्तुगीज पासपोर्ट दी, म्हाका एक जावय दी, सगळें बरें कर, म्हजें Praise कुस्वान बरो God. तयार कर. सगळें केल्या उपरांत म्हाजे मागणें आयकल्या उपरांत मागीर हांव पळयतां. तुका एक पाटी तुजें मेळ्ळें, तूं पळयताय, तुजें आनीक तुजें तिबरात आनी चोबरात तुजें आनीक दुसरे फावर आसतले तुका देवाक मागपाक. Amen. Praise God. ताणें भाव भयणीनो, हांव तुमकां सांगता, खरें सांगता, तुज्या जिवितांत कसले त्रास आसूं, कसलीच परिस्थिती आसूं, सगळें सोड. तुजें मागणें आयकोंक ना जाल्यार देवान सोड. देवाक जाय तुका आनी कितें, तुका आनी कसलें दुसरें काम दिलें, ताणें तुका विचून काडलं दुसरें काम करपाक, आयकोंक ना जाल्यार सोड.
ताका जाय जाल्यार खोशी आसा जाल्यार तो तुका दितलो, ना जाल्यार तूं तुजें काम कर, जें तुका सांगता तें कर. पूण आमी कितें करता, सायबा म्हाजें पयलें काम कर, म्हाका दी, म्हाका सावूत दी, हें म्हजें फोडटा, म्हाका थंडी लागता, गरमी लागता, हें दुखता. अरे तुजें तुजें कितेंय दुखताय जाल्यार वच आनी दुसऱ्यांची दूख काड, तुजी दूख पयस जातली, पावता म्हणसर तुजी दूख वेतली. तुम्ही आयकोंक ना कितें सांगलें न्ही. खूब पाटी म्हणटा, सायब ब्रादर जाणो म्हजो शेजारी बरो नासलो, हांव देवाचें उतर जाणा ती, पूण कितें जालें त्या दिसा म्हजी तकली फोडटाली, म्हाका न्हीद पडटाली अशी, म्हाका न्हिदोंक जाय आसलें, म्हाका कांय आदार करूंक जायना. तुजी तकली फोडटाय जाल्यार वच थिंचोर आनी तांचेर मागणी कर, तांकां आदार कर, पावता म्हणसर तुजी तकली बरी जातली. तुका पॅनाडॉल एनाडॉल सिनाडॉल कांय घेवपाची गरज ना. पूण आमी कितें करता, ना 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 म्हाका वसोंक जायना, म्हाजें सगळें दुखता, म्हजें सगळें गुंगता, म्हजें सारकें जावनी तेन्नाच हांव येतलों. आनी देखून भाव भयणीनो, आमची गोवायकी बुधवार दीस हांव एक दीस चिंता की म्हाका एक दिसांक एक क्लासीक येतलो आनी म्हाका चान्स पासून मेळचो ना तोंड उक्तें करपाक, कित्याक तुमची इतली गोवायकी आहा. ब्रादर आमी थी गेल्या, ब्रादर आमी थी गेल्या, बाय मारिया आमी थी गेल्या, आतां आमी पद येता, आतां इंग्लंडाक जालें आमचें गोंय जाल्यार आतां आमी आमी ऑस्ट्रेलियाक येता थंयसर गोवायकी दिवपाक येता, आमी सांगपाक कितें देवान घडलां, आमकां थंयसर उजो घालूंक जाय, हांगा उजो घाला थंयसर आतां उजो घालूंक जाय, आमी येता थंयसर. अरे आमच्याच जिवितान आमच्याच फामिलीन उजो ना आनी खंयसर उजो घालतले आमी, सांग बाबा. आमी कितलें आयकलें, कितलें उतर आयकलें, कितली गोवायकी आयकली, कितली आमकां उमेद येयली, पूण आमी भायर वचून आमी कांय करिना जाल्यार तुमकां दिसता की जेन्ना जेजू येतलो आनी आमकां फळां दाखोवंक जाय. जाणें हांव तुमकां सांगता, जेन्ना आमी आमी ल्हान आसतना आमची टिचर आमकां कितें काम करूंक दिताली, म्हणजे क्लासी भायर केन्ना सोशल सर्वीस कितें सगळ्यांक काम करपाक जाय आनी सगळ्यांक टायम दिल्लो अर्दें वर, एक वर, 2 वरां कितें करपाक, आनी सगळो लोक आपलो काम करता आनी 2 वरां जातकूच सगळो लोक रावता टिचरीक घेवन पळोवपाक. अरे टिचर येतली पळयतली खंय केलां तें, कशें जालां काम तें, आनी आमी उमेदीन रावता. ती टिचर म्हणटली अरे बरें काम केलां, अरे ताणें बरें काम. ती आमची टिचर इतली बरी आसली, सगळे कडेन येताली आनी म्हणटाली अरे तुवें बरें काम केलां. केन्ना आमचें म्हाका जाय तशें जावंक नासलें पूण ती म्हणटाली बरें काम केलां. हांव विचारूंक सोदतां म्हज्या भाव भयणीनो, जेजू जेन्ना येतलो आनी तो म्हणटलो आतां इतल्या वर्सां हांव वयर गेलो स्वर्गान, हांव येतलो परतून, तुमी कितें केलां तें हांव पळोवंक सोदतां. कितें केलां तुमी, कोणाक हाडलां, कशे भाशेन जियेल्यात, कसली गोवायकी आसा, कसलीं फळां दिल्यात तुमी, हांव पळोवंक सोदतां. तेन्ना आमचे कडेन कितें आसतलें दाखोवपाक. सायबाक कितें सांगू तुका, आमचेंच सारकें चलनासलें आमी कशे भाशेन भायर वेतले आसले. अरे बाबा तुका सांगलें तुजें सोड, वचोन ताणें कितें दुसऱ्या कडेन कितें उजो घाल आमच्या बाय एलिजा भाशेन. तेन्ना तो तुका सांगता तुवें थिंचर केलाय म्हणून हांवें तुजे जे त्रास तुजे येयल्ले ते त्रास तुजे पयस केल्या. Hallelujah. Thank you, पयस Jesus. केल्या. तुका Wow. शक्ती दिल्या, गोटाय दिल्या, जाणवाय दिल्या. कित्याक जेन्ना तूं तुजीच वाटेची खोशेची वाट सोडटाय दुसऱ्याचो आदार करताय, तुका कांय तुजें सांगपाचें कांय व्हडवीक कांयच ना सांगपाक. कित्याक कांयच ना, सगळें देव पडयता. जेजू काका, Yesu Kaka. जेजू काका. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. Praise God. Thank you, हालेलुया. Jesus. ताणें Hallelujah. 2 दीस पयलीं सोमारा दीस हांव मादर टेरेसाच्या घरान गेल्लो. थंयसर हांव 15 दिसांनी वेतां आनी हांव शिकयतालो त्या त्या इनमेट्सांक, सुमार 45 थंयसर बायलो आसता. आनी शेकी अर्दें वर जातकूच एक बायल थंयसर मुंबयची आहा, ती म्हणे ब्रादर म्हाका पोत्तून वसोंक जाय, म्हाका हिंगा 2-3 वर्सां जालीं, म्हाका पोत्तून वसोंक जाय बोमाई. म्हणलें कोण आहा, ना म्हजें घर आहा आनी म्हजो भाव आहा आनी भयणी आहा, म्हाका थंयसर उमेद आहा वचपाक, हांगा आनी रावपाक नाका. जेन्ना तिणें म्हाका अशें म्हणलें हांव तिका पळयलो आनी हांवें म्हजें तोंड उक्तें केलें, म्हणलें भयणी
तू या जाग्यार जी हाय न्ही, तू तुझे खोशेची वाट सोड. तू निमणी राव. तू सदांच पयली जावंक सोदताय. हांव नको हां, तुजी खबर नको. जेन्ना हांवें तिका अशें म्हणलें, तो सुमार 40 बायलो आसल्यो, 40-45 बायलो. ब्रादर, तुवें जें म्हणलें सारकें. ती इतली मोठी आहा, इतली स्ट्रॉंग आहा, सदांच जेवणाच्या वेळार लायनीन पयली रावता. सगळ्यांक पाटी म्हणटा, सगळ्यांक धुकलता आनी फुडें येता. आनी तिणें अशें पोजिशन घेतलां की सगळो लोक तिका बरी मोठी आहा आनी सदांच फुडें वचोंक सोदता. आनी तिका हांवें सांगलें, हांव तिची खबर नको आसलो अशें कोत्ता म्हणून. आनी जेन्ना हांवें तिका म्हणलें, आनी त्या दुसऱ्या भयणींनी म्हणलें तिका, ही अशें कोत्ता म्हणून, ती बायल रडोंक लागली. कित्याक ती म्हाका सांगता, तिका खंय वचोंक जाय, पोत्तून बॉम्बे वचोंक जाय. ती गोंयांत आतां सुमार 2.5 वर्सां, 2.5-3 वर्सां. आनी असली एटिट्यूड आसून मदर टेरेसाच्या घरान सगळें फुकट मेळटा. जर कांय करपाची गरज ना, ताका काम करपाची गरज, सिस्टरी सगळें करता. पण सगळें आयतें मेळता, खांक मेळता, तरी सुद्दां एटिट्यूड बदलोंक ना. Yes. Praise God. आपूण पयलीं जावंक सोदता. म्हणून हांगा 2.5 वर्सां रावन ती ज्या मनाचो, जी मनाची नडसोडणी अजून जावना, एटिट्यूड चेंज जावना, तिचें मन रिप्रोग्राम जावंक ना. म्हणून हे रिप्रोग्राम जावंक ना जाल्यार ती पोत्तून थिंचर वेतली, पोत्तून थिंचर गडबड करतली भावा भयणां मदें, आनी हे परिस्थितीन देव तिका थिंचर व्हरतलो. त्या सांगलें हांवें, तूं शिक रडोंक लागली आनी 5 मिनटां अरे रडो नाका, लोक दुसरो म्हणटा रडो नाका, आनी शेकी 2 मिनटांनी रडोन ती म्हाका येवन सांगता, ब्रादर तुवें सांगलें तें सारकें, सारकें सांगलें. आयज म्हाका दिसता देवान तुजे कडसून उलयलो. आयज हांव निमणी रावतां. आनी तिका हांवें सांगलें, तूं निमणी रावताय जाल्यार बरें हा, फकत तूं निमणी रावनाका, सगळ्यांनी निमणी रावनी, दुसऱ्यांक फुडें करून. म्हणून जेन्ना तूं सगळ्यांक फुडें कोत्ताय आनी तूं पाटी रावताय, एक दीस येतलो सगळीं पळयतलीं की तूं केन्नाच फुडें वचोनाय. दुसरो लोक म्हणटलो तुका, तूं ये आनी फुडें राव आतां. Praise God. पूण जेन्ना तूं सगळ्यांक पाटी घालताय आनी पयलीं वचोंक सोदताय, तुका पासियेंस ना, तुजेंच चिंताय, तुजीच फामील, तुजोच गोरकार, तुजींच भुरगीं, तुजीच कूड, तुजेंच चिंताय, दुसऱ्यांचें कांय पडोंक ना, तेन्ना तुका कसली गोवायकी आसतली. ज्या भाशेन आमची बाय एलिजान आयज गोवायकी दिली, तिणें आपणाची गोवायकी दिवना. ती सदांच्या लोकांचें चिंता, दुसऱ्यांचें चिंता. तेन्ना जेन्ना आमी आमचे खोशेची वाट सोडटा, दुसऱ्यांक आदार करपाक दिता, हे देवाक मानता. देवान जेजून आमकां सांगला, जेन्ना तुमी तुमचे खोशेची वाट सोडटात, तुमचो खुरीस उखलतात आनी म्हज्या फाटल्यान येतात, तेन्ना की तुमी म्हाका मानवलेलीं जातात. बाबांनी कसल्यो गोवायकी आमी दितले, कसल्यो गोवायकी. आतां इतले वर्सां आमी देवाचें उतर आयकून इतल्या पळय, समजा हांव तुमकां खरें सांगता, राग धरी नाका, हांव तुमकां सांगता, कोण किंडरगार्टनान आहा, म्हणजे ए फॉर एपल, बी फॉर बॉल, 5 वर्सां जालीं, 10 वर्सां जालीं, ए फॉर एपल, बी फॉर बॉल, कोण भायल्यान येता, अरे वो अजुनूय किंडरगार्टन आहा, ए फॉर एपल, बी फॉर बॉल कोत्ता तो. वो फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास, थर्ड क्लास, मॅट्रिक पासून पावंक ना, अजून पासून कितें बरें, अजून तीच खबर. ब्रादर, हें दुखता. जेजूच्या गांयांनी मागीर कोण ब्रादर येयलो, मागणें केलें, आतां बरें दिसता. मागीर कोणें म्हाका गाडयेन डॉक्टरा कडेन गेली, पिल्लां दिलीं, इंजेक्शन दिलें, इंजेक्शन. आतां बरें दिसता. देखून हांव येयलां तें गोवायकी दिवपाक, की देवान म्हाका बरें केलें म्हणून. कसली गोवायकी ही, किंडरगार्टनाची, नर्सरीची गोवायकी. पूण आमी जेन्ना चिंता, ब्रादर जाणय, म्हजो हात फोडटालो, हांवें म्हणलें सोड. म्हज्या शेजाऱ्याक कितें एम्ब्युलन्स येयलें, धांवून गेलो थंयसर, म्हजी हात दुखतालो, हांवें सांगलें सोड म्हजो हात. गेलो थंयसर आनी हात धरलो आनी मागणें केलें आनी तांकां सगळें, आनी तांचे बरोबर एम्ब्युलन्सान गेलो. पावता म्हणसर थंयसर हॉस्पिटलान दोतोर म्हणलो, तुमी कित्याक येयल्यात, कांय जायना, कांय सांगना. आनी हांव पावता म्हणसर थंयसर तोय बरो जालो आनी म्हजो हात बरो सुटलो. ही गोवायकी आयकपाक बरें दिसता. तुमी ओगी जाल्यात कित्याक काय?
Praise God. कित्याक आमची गोवायकी ब्रादर आमी कांय भायर वचना आतां इन दिसांनी खूब थंडी आहा म्हाका दिसता बाय एलिजा तूं UK आहाय न्ही UK No, आहाय की India, brother. Goya. बाय एलिजा गोंय आहा Yeah. ओके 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 म्हणटच हांव सांगता भाव भयणीनो जेन्ना आमी आमच्या खोशेची वाट सोडटा आनी आमी वेता तेन्ना आमकां सगळें जें देवान येवजिलां तें आमच्या जिवितांत घडोवन येता ह्या वेळार म्हाका एक तुमकां शिकवण दिवपाक म्हज्या पवित्र आत्मा म्हाका सांगता बरें हांव तुमकां आयज शिकवण सांगता म्हाका दिसता हें कालचें शुवर्तमान मार्कूचो 5वा विसवो Mark chapter 5 verse 21 आमच्यान घालूंक जाता मार्कूचो 5वा विसवो वोड 21 ताच्या फुडें येतना आमी वाचुया रोगपात जाल्ली बायल जेजू कारगां Jesu Kargo. जेजू कारगां आमी मार्कूचो 5वा ओके 5वा विसवो वोड 21 वोन आमी कॉमेंस करूया जिवेशी मारू नये पूर्वजांक अशें ना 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 बाय फातिमा माती मार्कूचो 5वा विसवो वोड Marco. मार्क सिस्टर फ्लाविया प्लीज मार्कू ना मातू न्ही जेजू नव्यान होड्यार चोडून दोर्याचे पेले तोडी वेतोच लोकांची वोड उरपोंच ताचे सोर्शे एकटवली आनी तो दोर्याचे दोडेर आसलो तेन्ना जायरूस नांवाचो एका देवस्थानाचो अधिकारी आयलो आनी ताका पळोवन ताच्या पांयां पडलो बरें एक मिनिट मातशी थांबया एक मिनिट थांबया हांव तुमकां 21 वोडीन हांव तुमकां दोन वस्तू सांगूंक सोदतां विचारूंक सोदतां म्हाका सांगात जेजू वोड्यार कित्याक चडलो आनी जेजू दोर्याच्या देगीक कित्याक शिकोवण करूंक लागलो ताच्या देवस्थानान देव मंदिरान शिकोवंक जायनासलें आनी दुसरी वस्त म्हणल्यार वो जायरस म्हणजे देवस्थानाचो अधिकार ताणें जेजूक जागो दिवंक जालो देव मंदिरान म्हणटच देवाक जेजूक देवस्थानान जागो नासलो म्हणटच जेजू आतां कित्याक दोर्याच्या पलीकडे येता आनी तो अधिकार आपलो जागो सोडून कित्याक दोर्याच्या देगेक येता हाच्या प्रश्नाचो जबाब कोण म्हाका दिवंक शकता जेजू कित्याक देव मंदिरांत शिकयना कित्याक तो दोर्याच्या लागीं व्हड्यार बसून कित्याक शिकयता कोण जाणो पळय आमी हें उतर आमी काल आयकलां 2 दीस पयलीं आयकलां म्हाका दिसता काल आयकलां सारकें हें 2 दिसाचें कालचें शुवर्तमान जावन आसा म्हणटच हांव विचारतां तुमकां जेजू दोर्याच्या देगेक कित्याक शिकयतालो कोण जाणो म्हाका सांगपाक पळय म्हज्या भाव भयणीनो आमकां देवाचें उतर शिकोवंक जाय जाल्यार आतां समजा हांव शिकयता हांव एक कपेलान शिकयता कोणाच्या घरा शिकयता सारकें आमी खंयच्या हॉलान शिकयता खंयच्या आतां 25 तारखेर ह्या म्हयन्याचे 25, 26, 27 आनी 28 पेद्रू आरुपे राया 4 दिसाचो रेजिडेन्शियल रिट्रीट आसा आनी हांव थंयसर शिकयतलो फादर झेकार्या बरोबर थंयसर बरें हॉल आहा थंयसर रावपाक बरो जागो आसतलो आमकां हांव शिकयतलो म्हणजे हांव टिमीन आहा फादर झेकार्या बरोबर तो आनी हांव शिकयताले आमी 4 दीस आनी थंयसर बरो हॉल आहा आमकां रावपाक बरें जागो आहा जेवण मेळटलें एक बरें जाग्यार थंयसर वारें आसतलें बरो प्रोजेक्टर आसतलो आमी दोर्याच्या देगेक शिकयना पूण जेजू राजाचो राजा दोर्या कोडे शिकयता कित्याक गाय
तुम्ही सजमल्यार कितें विचारता तें तुमकां जाबाब दिवपाक आहा कितें सांगपाक विचार तुम्ही केन्ना चिंतलां Praise God. तुझ्या भयणीनो भाव भयणीनो तुम्ही कोण आहात ह्या क्लासीन कोण तुमचे कडेन म्हाका कितें सांगता तें आयकतात तुम्ही होय ब्रदर. तो शुभ वर्तमान सगळ्यांक सपोर्ट करूंक सोदतालो कांय भेदभाव करिनासतना. बाय फ्लाविया तूं कितें म्हणटाय हांवें समजूंक ना आयकूं येता ब्रदर क्लियर ना? होय मातशें हें जाता क्लियर ना. हॅलो आयकूं येता? होय हा आतां येता. आता क्लियर जालें ओके ओके सांग सांग तो शुभ वर्तमान सगळ्यां परगट करूंक सोदतालो कांय भेदभाव करिनासतना. ओके नो सगळ्यां पासत तूं म्हणटाय तें सारकें तो कित्याक देव मंदिरांत शिकयनालो कोणाच्या घारा कित्याक शिकयनालो कित्याक दर्याच्या देगेर शिकयतालो कित्याक ओड्यान बसून शिकयतालो कित्याक सगळ्यांक येवकार दिवपा तें उतर आयकूंक. तें उतर क्रिस्तांवाच्याच लोकांक नासलें पूण तें आख्ख्या समाजांतल्या मनशांक खातीर. ना म्हज्या भाव भयणीनो हांव तुमकां विचारतां जेजू देव मंदिरांत शिकयतालो की ना होय होय ताणें शिकयलां की ना होय होय ब्रदर. होय सारकें शिकयलां म्हणून जेन्ना तो शिकयतालो तेन्ना लोक येतालो बसून येवपाक ताका आयकोपाक जेन्ना जेजू थंयसर देव मंदिरान आतां मिलाग्री करूंक लागलो तो म्हणलो साबाताच्या दिसा आतां हात सोड ताका बरो करतालो देंवचार काडटालो हे जे जायरस असले हे फारिज्यो असले हे धर्मशास्त्री असले हे याज्ञिक असले ही कामां ते कोत्ताले ते फकत धर्म कोत्ताले वय की ना होय म्हणून ते सगळे होय मिलाग्री आनी पेकोणी करिनासले देव मंदिरान कोत्ताले की ना ना ना. म्हणटो जेन्ना जेजू आतां देव मंदिरान कॉमेस करूंक लागता जाणे भाव भयणीनो जो लोक आतां देव मंदिरान येनासलो तो आतां देव मंदिरान येता आनी आतां कितें जाता देव मंदिरान जागो आसना थंयसर लोकांक प्रेज गॉड. म्हणटच आतां जेजू बायबलाच्या कित्याक भाव भयणीनो आयकात हांव तुमकां सांगता हांव चिंतालो हें कित्याक अशें घडटालें तें समजा आमचे इगोर्जेन समजा आतां आमच्या मडगांवचे इगोर्जेन ओके मडगांवचे इगोर्जेन कोण आमचो एक पाद्री आहा जेन्ना तो तो मीस कोत्ता थंयसर कितें मागणें कोत्ता कितें रितीर कोत्ता थंयसर लोकांची पेकोणी लोक पडटात जोंचार भायर येतात कोणाक कांक्र जाला कॅन्सर जाला सगळे पेकोणी जाता हें जेन्ना तो सुमनाच्या सुमाना दिसान दीस सदांकाल कोत्ता जाल्यार तुमी कितें समजलें फकत मडगांवचो लोक येतलो थंयसर हांव विचारता तुमकां फकत मडगांवचो लोक येतलो ना रायाचो येतलो जायतो माजोड्डाचो येतलो कोलवायेचो येतलो सांगोड्ड्याचो येतलो म्हापशेचो येतलो पुणेचो येतलो थंयसर जागो आसचो ना आनी जेन्ना लोक इतलो येतलो थंयसर कितें जातलें ट्रॅफिक जॅम जातली गव्हर्मेंट पुलीस येतले सगळी दिसपट जातली वय की ना जातली की ना होय ब्रदर. आतां गव्हर्मेंटाक प्रॉब्लेम जातलो आरे बाबा इतलो लोक येयला आतां कशे भाशेन गाडयो कितें ट्रॅफिक खंयसर पार्किंग करूंक जाय कशे भाशेन येयलो कित्याक जागो ना इतलो लोक भरला त्या पाद्रीक पासून सजमणी मेळची ना म्हणून आतां तो पाद्री म्हणटलो आतां आमी एक काम करया आमी एका व्हडल्या हॉलान करया एका ग्रावंडार करया त्या ग्रावंडार आतां तो करूंक शकता त्या वेळार जेजू आतां दर्याच्या देगेर करता कित्याक इतलो लोक वजारांनी आहा ताच्यान देव मंदिरान शिकूंक जायना आनी जे तो कोत्तालो ते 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 हे दोमशास्त्री हे वडील जे असले हे फारिजियो असले हे जे याज्ञिक असले ते करूंक शकनासले म्हणून लोक आतां ताका सोडटा देव मंदिर सोडटा आनी जेजूच्या फाटल्यान लागता देखून लोक वजारांनी जेजूच्या फाटल्यान आतां दर्याच्या देगेर येता हालेलुया हालेलुया. थँक यू जीसस. हांवें तुमकां हो प्रश्न थँक यू कित्याक विचारला जीसस. हांवें हो प्रश्न कित्याक विचारला तुमकां आमी आमच्या इगर्जेनी पळया आमी सदांकाल आमी धर्म करपाक येता आमचें ऑब्लिगेशन करपाक येता जे भाशेन आमी भितर वेता तेच भाशेन आमी भायर वेता कित्याक आमी आमी आमचें ऑब्लिगेशन केलां आमी आमचो धर्म केला ना तर आमकां कुमसाराक वचचें पडटा पूण थंयसर ज्या जाग्यार तूं गेलाय तुका कितें तरी उतराची सजमणी मेळ्ळ्या
तुका कितें फायदो जाला तुजे आत्म्यांक, कितें तरी सजमणी मेळ्ळ्या तुका, फकत धर्म करपाक गेलाय. आतां तुमी आमी देवाचें उतर आयकोंक आयल्या आमी, कितें सजमणी मेळटा, पूण तिचो तुका कितें मेळटा, जें तुमी आयकलां तेंच सदांकाल तुमी आयकतात, त्योच काणयो आयकतात, पूण आमी त्याच जाग्यार पोत्तून पोत्तून वेता. कित्याक थिंचोर तुका जागो आहा बसपाक, तुका आहा डान्स करपाक, आनी तिचो तूं काबार कोत्तोच तुका हावजी खेळपाक आनी तियात्रूय करपाक जागो आहा. आयकतात म्हज्या भयणीनो, हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदतां तें. ज्या वेळार जेजू शिकयतालो, तो जे भाशेन शिकयतालो आनी ज्या भाशेन पेकोणी कोत्तालो आनी लोकांचे त्रास पयस कोत्तालो, ते आयज कळना. पूण जेजून आमकां सांगलां, जेन्ना तुमी देवाचें उतर परगट कोत्तल्यार म्हज्या नांवान, जी कामां हांवें केल्ली तीच न्हय, म्हजेवन व्हड कामां कोत्तल्यात. पूण जातात Praise काय God. आमच्या इगर्जेन आयज? पण आमी इतली आमी बेरी जाल्या, इतली आमच्या कानार हें पडलां, काव पडला, की आमी फकत धर्म कोत्ता. आजून पासून आमचे दोळे उक्ते करूंक ना, कित्याक आमी तेंच आयकोंक वेता. सत कितें तें आमी आयकलां जाल्यार, सजमणी मेळ्ळ्या जाल्यार आमचें जिवीत आमी बदलूंक जाय. ज्या भाशेन आमच्या बाय एलिजान आयज आमकां गोवायकी दिल्या, आमी रावची ना कोण म्हाका येतलो, हांव वेतलो जें म्हाका सत मेळ्ळां आनी दुसऱ्यांक हांव देवाचें उतर दिवंक पावतलो. आयकतात म्हज्या भयणीनो? Welcome, Jesus. Koi brother. ह्या निमाण्या काळार धर्म करून आमी केन्ना साल्वार जावची ना. तुमकां दिसता की आमी फकत आमी धर्म गेले. खूब लोक म्हणटा, ब्रादर हांव सदां मिसाक वेतां. को हाय रे तूं? ना ब्रादर, दोतोरा कडेन ओइजा कडेन गेल्लो इंजेक्शन मारपाक. अरे सदांकाल मिसाक वेताय, तूं इंजेक्शन मारपाक वेताय? केन्ना? ना सुमारान एक पाटी इंजेक्शन मारूंक वेता. इंजेक्शन. आनी आनी वखदां वखदां म्हणल्यार आतां सुमार 10 वर्सां वखदां घेत. आतां जेवण चड खायना, आतां वखदां खाता. वखदां जाल्यार म्हजें जेवण. Praise God. आमी आमी एक गोश्ट चिंतुया. खरेपणी आमी भावार्थी जाले, खरेपणी आमचें तारण जालां जाल्यार ही सगळीं वखदां, ही सगळें जिवीत जें आमी जियेता, हें आमी जिवीत कशे भाशेन जियेता? आमी जेजूच्या फाटल्यान आमी संवसाराच्या लोकां भाशेन. संवसाराचो लोक म्हणटा, कळ्ळें रे, ना हांवें इन्शुरन्स काडला, म्हाका दोतोरा कडेन एक म्हयन्याक इन्शुरन्सचो फायदो काडटा, हांव चॅकींग करपाक वेता. आमचे कडेन जेन्ना जेजू आमकां चॅकींग करपाची गरज, आमकां दोतोरांची गरज आसा. आमचो दोतोर जावन आसा जेजू, ताणें आमकां पेकोणी दिल्या, ताणें आमकां एकदम बरीं केल्या. आतां आमी दुसऱ्यांक ही बरी खबर, आतां आमी जेजूच्या नांवान वयर जावन ताका दुसऱ्यांक देवाचें उतर दिवपाक गरजेचें. आनी एक दीस आमचो असो पावोंक जाय की आमी दर्या कडेन आमी देवाचें उतर परगट करूंक जाय. हॉलांनी, व्हडल्या हॉलांनी, ग्रावंडाचेर, व्हडल्या ग्रावंडाचेर आमी देवाचें उतर परगट करूंक जाय. जागो आमच्या इगोर्जेन जागो चड ल्हान जाला म्हणून, कित्याक लोक थंयसर येता आनी देवाचें उतर आयकता. तांकां हॉस्पिटलान वचपाची गरज ना, तांकां बँकेन वचपाची गरज ना, तांकां उतर सत मेळटा आनी तांकां सगळें जें देवान आपल्या उतरान सांगलां तें तांच्या जिवितान घडोवन येयलां म्हणून ती आतां देवाक आर्गां दिता आनी देवाचें उतर खावपाक येतात. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. ह्यो वस्तू म्हज्या भयणीनो, म्हज्या भाव भयणीनो, कोण उलोवचो ना. आमी जाणो, आमच्या काळजान आमी जाणो हें कितें आमी कोत्ता, हो कितें धर्म कोत्ता. खरेपणी आमी एक जैतिवन जिवीत जियेता, एक भावार्थीचें जिवीत जियेता. खरेपणी आमच्या जिवितान कितें तरी घडलां की आमच्या भितर, ज्या भाशेन आमचे बाय एलिजान आयज एक फाटल्यान एक गोवायकी दिली, अशे भाशेन आमच्या जिवितान असल्यो गोवायकी आहा. हांव विचारता तुमकां, ह्या वेळार पवित्र आत्मा कितें सांगूंक सोदता? जेजू इतल्यो मालागडी तुमी म्हणटा, तो जेजू रे, तो जेजू, आमी कोण? पूण जेजून सांगलां न्ही, म्हज्या नांवान तुमी तेंच करचे ना, म्हजेवन व्हडल्यो वस्तू कोत्तल्यात. सांगलां की ना? बरें, तुमी म्हाका सत मानिना जाल्यार हांव तुमकां देवाचें John 14:12. जॉन John 14:12. 14:12. व्हेरी गुड बाय जोनिना, तू स्क्रिप्चर पासून जाणे घालया. जॉन 14:12 घालया.
जॉन खरेंच 14:12 खरें घालया. तुमकां सांगता जी कोण म्हजेर भावात देवता ती हांव करता ती कर्तुबां आपुणूय करतली घालया जॉन 14:12 घालया. ताच्या परस श्रेष्ठ कर्तुबां करतली कित्याक हांव बापाशी वेता. जुआचो 14वा विसवो वोड 12 घालया आमी प्लीज. कोण बदलता स्क्रिप्चर? खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता जी कोण म्हजेर भावात दवरतात ती हांव करता ती कर्तुबां आपुणूय करतली आनी ताचे परस श्रेष्ठ कर्तुबां करतली कित्याक हांव बापाशी वेता. म्हणटच ही कोणाची उतरां? जेजूची उतरां, जेजूची. सारकें? होय खरेंच हांव तुमकां सोत सांगता जी कोण म्हजेर भावात दवरतात ती हांव कोत्ता ती कर्तुबां आपुणूय करतलीं आनी ताचे परस श्रेष्ठ कर्तुबां करतलीं. म्हणजे जेजून आमकां सांगलां कोण अशें करतलो जी भावात दवरतात ती. सारकें? होय जी भावात दवरतात ती. सारकें? येस ब्रदर. हांव विचारता तुमकां आमकां अशें सांगलां जाल्यार हें घडोवन येवपाक आमकां जाय फकत भावार्थ दवरपाक जेजूचेर. आमच्यान फकत भावार्थ दवरूंक जायना. जेन्ना आमी बुधवारा दीस देवाचें उतर आयकोंक वेता आमी इगोर्जेक वेता तेन्ना तिजोरी पासून भावार्थ दवरिना, बिश्तो धन कोत्ता. जेन्ना हांव भावार्थ दवरता, जेन्ना भावार्थ म्हज्या जिवितान आयला, फेथ हॅज कम, तेन्ना म्हज्या जिवितांत म्हजें जिवीत सुपर नॅचरल जातलें. आमेन. हांव खिंचोरूय वचोंक म्हाका देव थंयसर पवित्र आत्मा धाडटा, थंयसर तें सोल्युशन मेळटलेंच. कित्याक हांव ताज्या नांवान वेता, हांव म्हजे शक्तीन वचना, हांव म्हज्या जाणवेन वचना, हांव म्हज्या ताज्या भावार्थान वेता. सारकें? आतां आमी परतून वचया मार्कूचो 5वा विसवोर. परतून वचया मार्कूचो 5वा विसवोर जे 21 आमी जे वाचताले हांव परतून वाचुया. हांव तें शिकोवंक सोदतां. मार्क 5. मार्क 5. बरें बरें 22वी ओळ कितें म्हणटा पळयात. तेन्ना जायरूस नांवाचो एके देवस्थानाचो अधिकारी आयलो आनी ताका पळोवन ताच्या पांयां पडलो ओके आनी देव ताचे कडेन मंदिराचो राव बाय जनीना. देव मंदिराचो अधिकारी जावन आसा जायरोस. सारकें? होय आतां तुमी मातशें आयकून घेयात. देव मंदिराचो अधिकारी जायरस आयज ताका म्हणटून तो ताका पोजिशन मेळटलें एका मिनिस्टराचें ऑर एक कार्डिनल ऑर बिसाय. व्हडलें पोजिशन तें. एक बिसाय, एक कार्डिनल आनी तिचो एक बिश्तो कोण सादो मनीस तिचें उदक शिकयता. जेजू शिकयता ताका पोजिशन ना. तो शिकयता दर्या कडेन. ताका पोजिशन ना. एक्चुअली खरें म्हणल्यार हे फारिज्यो, दोमशास्त्री आनी देवस्थानाचे अधिकार जेजूचे आड आसात. आनी जेन्ना ह्या अधिकाराची जायरसाची मन्नाच्या तोडी पावल्या, ताज्यान ह्या फारिज्यां कडेन वचोंक जायना, त्या याज्ञिका कडेन वचोंक जायना, त्या दोमशास्त्रा कडेन वचोंक जायना. कित्याक तो जाणो फकत जेजून ताका बरो करूंक जाता. तिजे दुयेक बरो करूंक जाता. तुमी आयकता न्हू कितें सांगता तें म्हज्या भाव भयणीनो? येस ब्रदर. जो अधिकारी आसा ताका व्हडलें पोजिशन आहा, ताका कसलोच अधिकार ना त्या दुयेंसा वयर. ताज्यान आपले दुयेक बरो करूंक जायना. ताका व्हडलें पोजिशन आहा. तो कार्डिनल, बिसाय, मिनिस्टर व्हडलें पोजिशन आहा. ताका पावर आहा. पूण ताका पावर ना मन्नाच्या ओवर डेथ. मन्नाचे तोडी ताका कसलोच अधिकार ना. तो जाणो फकत जेजून ताका बरो करूंक जाता. आनी तो कितें करता पळय भाव भयणीनो, हो अधिकारी खालचो जाता. थंयसर वजार आनी लोक थंयसर आहा. आनी जेन्ना लोक पळयता की
जायरस आयला म्हणून अरे बाबा वाट काढा, वाट सोडा, वाट सोडा. अरे जायरस आयला, व्हडली अधिकारी आयलो. आणि सोबे माजार सगळ्या लोकां फुडें तो जेजूच्या पांया खाला पडटा आणि जेजूक नमस्कार करता. म्हणजे तो कालतो जाता, तो आपले पोझिशन पडना. तो समजता की जेजू अरे जायरस येयला, अरे हात दिवया, बसोया, कोदेल दिवया. जायरस खालतो जाता कित्याक तो जाणो तो खालतो जायत जाल्यार जेजूच्या फुडें ताका ताजी मिलाद मेवतली, कित्याक देवाक जाय आमी खालती जाल्ली. Amen. देवाक Yes. जाय पळय बाय म्हज्या भाव भयणीनो, म्हाका देवा कडसून कितेंय जाय जाल्यार म्हज्यान देवाक म्हणूंक जायना देवा तुवें म्हाका दिवंकूच जाय. त्या भाशेन आमी चिंतता न्ही, म्हाका ऑक्सिजन देवान दिला, हें ताणें दिवंकूच जाय. जेन्ना तुजें सगळें चलना आनी तुका ऑक्सिजन सिलिंडर तुका हजारांनी लाखांनी दुडू दिवचे पडटा, भितर तुका पयशे दिवचे पडटा ऑक्सिजन घालपाक, तेन्ना तुका सजमणी मेळटा की देवान तुका इतलीं वर्सां फुकट कितें दिलां तें. Amen. आणि ह्या वेळार हो देवस्थानाचो अधिकार जायरस सगळे वजीर जेजूच्या पांयां पडटा आणि लोक तो पळयता, जेजू पळयता की हो खरेपणी खालतो जाला आणि जेजूक नमस्कार करता. आणि जेजू कितें करता? जेजू कितें करता? जेजू ह्या वजारांच्या वजारांक सोडटा आणि म्हणटा जायरसाक, जायरस चल, तुवें कितें केलां तें, इतलें पोझिशन आसून तुवें कितें केलां तें म्हाका मानलें. तुजें काळीज म्हाका मानलें, तुवें खरेपणी म्हाका नमस्कार केलोय. हांव ह्या वजारांच्या वजारांक सोडटा लोकांक आनी तुजे बरोबर तुजे दुयेक बरें करपाक हांव येता. जाणय म्हज्या भाव भयणीनो, जाणय म्हज्या भाव भयणीनो, तुज्या जिवितांत कसली परिस्थिती आसूं, कसली परिस्थिती आसूं, जेन्ना तुवें तुज्या जिवितांनी सई केल्या देवाक आर्गां वाकाणणी आनी दिनवास दिवपाक, तूं देवाक सदांच आर्गां दिताय, तुजें काळीज एकदम खालतें आसा, तूं सदांच देवाचेर भावार्थ दवरताय, तूं सदांच देवाचेर पात येताय, ताच्या उतराचेर पात येताय, तूं सदांच फकत जेन्ना तुका गरज आसा, देवाक पसरकार करूंक नाय, एक शॉपकीपर करूंक नाय, सुपर मार्केट करूंक नाय, जेन्ना जाय तेन्ना तुज्या मागणेन तुका घेवंक जाता तें ना. जेन्ना सगळें तुज्या जिवितान बरें चलता, तूं देवाक आर्गां दिताय, वाकाण दिताय, दिनवास दिताय, खालतो रावताय, सगळे वस्तूंनी तूं देवाक तूं दिनवास करताय. ही एटिट्यूड जी आसा ही देवाक मानता. आनी कोण तुजी परिस्थिती वायट जात जाल्यार तुका आनी मागणे करपाची गरज ना. तूं खालताय म्हणून तुज्या जिवितान तुका तें तुजी गरज देव एकूच फाटाफाट तुका दिता. आयकतात म्हज्या भाव भयणीनो, आमी भिकाऱ्या भाशेन जेन्ना आमकां त्रास आसा, जेन्ना आमचें सगळें चलता, आमी देवाक सोडटा, आमी ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी हातून हातून बुडून आसा. पूण जेन्ना आमकां कितें गरज आसा वा कितें आमच्या जिवितांत परिस्थिती वायट येयल्या तेन्ना आमी मागणी करता, हाका सांगता मागणी कर, हाका, आनी दुसऱ्या वेळार ताका आमी विसरता. ताणें आमकां कितें सांगलां तें दुसऱ्यांक वचोन बरी खबर दिवंक, आमची गोवायकी दिवंक, वा दुसऱ्यांक पावून तांकां उतर दिवंक, हें आमी सोडटा. जेजू कारगा. Jesu cargo. जायरस तो अधिकारी येता आनी जेजूच्या पांयां पडटा आनी म्हणटा, सायबा म्हजी तूं मरणाच्या तोरेर पावल्या. वाचुया मातशें फुडें वाचुया, 23 बोर्ड वाचुया, 23 वाडे फुडें आनी वाचुया. ताचे कडेन असो लालून मागतालो, म्हजी दूख मरणाचे तोणेर पावल्या, आनी तिचेर तुजे हात दवर, तिका बरी कर, तिका वाचूं दी. आनी तो ताचे बरोबर गेलो. हुस्कोड लोक ताचे फाटल्यान वेतालो आनी ताका चेस्तालो. बरें, थांबुया, आतां थांबुया. पळयात म्हज्या भाव भयणीनो, आयकात, जेन्ना वो अधिकारी जेजू कडेन येता तो कितें म्हणटा जेजू? म्हजी दूख म्हजी दूख मरणाचे मरणाच्या तोणेर पावल्या. तोंडीर पावल्या. ऐकात कितें म्हणटा तो? म्हजी दूख मरणाच्या तोंडीर पावल्या, ये आनी तिचेर तुजो हात दवर. ये आनी तिचेर तुजो हात दवर.
आता आयकात हांव कितें सांगता तें. तूं कितें देवाक मागताय तें देव तेंच करतलो. Amen. तूं ताणें येवन जेजूक सांगलें कितें, तूं ये म्हज्या घरा आनी तुजेर हात दवर. हांव आतां तुमकां विचारूंक सोदतां, तुमी जाणो एक शोधपोती आसलो? होय. तुम्ही जाणो एक शोधपोती म्हणून आल्लो जेजूच्या वेळार. आयकतात तुमी? तो एक ताचो बावट जेजून मानून घेतलो. ताणें म्हणलें होय. हांवें आख्ख्या इस्रायल पोरचेक गांवांत हांवें असलो बावट पळोवंक ना. जेन्ना हो तोरमात उलोय. आनी तो शोधपोती म्हणटा म्हजो चाकर एकदम मरणाच्या तळीर पावला आनी सायबा ताका तूं बरो कर. जेजून कितें म्हणलें, हांव येता तुज्या घरा, हांव येता तुज्या घरा आनी ताका बरो करता. शोधपोतीन कितें सांगलें, सायबा तूं सायबा तोरमात सायबा तुका म्हज्या घरा येवपाक तूं लायक न्हय. कित्याक हांव एक इस्रायली पोरचेचो हांव जावन आसा एक रोमकार शहरांत अधिकारी. पेगन पेगन. होय. तुवें म्हज्या घरा येवचें म्हाका फावना, पूण तूं एकूच उतर उलय आनी म्हजो चाकर जो आसा, समजा तो गोंया आहा आनी तो बॉम्बे आहा, म्हजो चाकर बोमाय बरो जातलो. Amen. म्हणटच पळय, जेन्ना ताणें अशें म्हणलें तेन्ना जेजून ताका कितें म्हणलें, हांवें असलो बावाट पळोवंक ना. त्याच वेळार ताणें जेजूक असो सांगलें म्हणून त्याच वेळार ताचो चाकर इतलो पयस जो आसलो बरो जालो. आतां पळयात, जायरसान म्हणलें ये आनी तिचेर हात दवर. शोधपोतीन सांगलें तूं फकत उतर उलय, म्हजो चाकर बरो जातलो. म्हणून जें हांव मागतां देवाक, देव तितलेंच करतलो. Amen. आयकतात तुमी म्हज्या भाव भयणीनो हांव कितें सांगता तें? पळय, Yes, brother. देव म्हज्या भावार्था वरवीं आतां एक्ट करतलो. कित्याक खूब फाटी आमी समजता, ब्रादर म्हज्या घरा ये, म्हजेर हात दवर, म्हाजेर मागणी कर. तितल्या म्हणसर तुजो टायम जालो वचपाचो. पूण तूं जेन्ना म्हणटाय शोधपोती भाशेन हांव तें उतर उलयतलों, हांव तें उतर उलयतलों. फोनार आसूं, त्या वेळार फोन नासलो, त्या वेळार फकत जेजू आसलो. तो फकत उलयतालो, ताका फोनाची गरज नासली. तो फकत उतर उलयलो, चाकर कितलो पयस बरो जालो. तेच भाशेन ह्या वेळार म्हजे कडेन भावार्थ जाल्यार हांव फकत उतर उलयतां, देव आज बुडव्यांक धाडटा आनी म्हाका पिकोणी दिता. हांव उतर उलयतां भावार्थान आनी त्या वेळार म्हाका पेकोणी मेळटा. पूण भाव भयणीन ती म्हाका पेकोणी मेळपाक म्हजो भावार्थ म्हाका आसपाक गरजेचो. जेन्ना बरो जायना, पाट करून धांवलो हाचे कडेन, दोतोरा कडेन पाट करून हाकात दुसऱ्यांक आपयले, सगळ्यांक आपयले, अरे मागणी करात, मागणी करात, मागणी करात. ह्या मनशाक भावार्थ आहा? अजून किंडर गार्डनान आसा. म्हज्या भाव भयणीनो हांव तुजे कडेन प्रश्न विचारता. आमी आजुनूय किंडर गार्डन नर्सरीन आसा की आमी दुसऱ्यांक सांगपाचें मागणें करपाक, दुसऱ्यांक येवपाक जाय, आमचेर हात धरून मागणें करपाक, वो आमी आतां मॅच्युअर जाल्या की आमच्यान आतां उतर म्हणूंक जाता आनी त्या सैतानाक आनी त्या पिडेच्या ओतम्यांक भायर धाडूंक जाता जेजूच्या नांवान. पूण आमी आजून पासून इतलीं वर्सां उतर आयकोन आजून आमी पळोवंक ना कशे भाशेन भावार्थान आमी चलोंक जाय तें. कित्याक आमचो भावार्थ मातसो हलको आहा. हांवें तुमकां सांगलें कालचे फावटी लुकाचो 18:8 जेजू कितें म्हणटा, जेन्ना मनशाचो पुतपुत्तून येतलो ताका भावार्थ दिसती पडटलो काय? आयज राती येत जाल्यार ताका आमचे मदें भावार्थ दिसती पडटलो काय? कितले दीस आमी अशे रावतले? केन्ना आमचो भावार्थ बरोबर जाता? केन्ना आमचो भावार्थ, कित्याक आमचो भावार्थ हालता? इतलीं वर्सां देवाचें उतर आयकोन, इतल्यो गोवायकी आयकोन, इतल्यो पेकोणी पडोन, इतलो देवाचो मोग पडोन, ताची काकूट आमी पडोन कित्याक आमचो भावार्थ हालता? कित्याक आमचो भावार्थ आजून पासून ताच्या उतराचेर ना. देखून आमचें अशें जाता, डिंग डॉंग जाता. म्हज्या भाव भयणीनो, भावार्थ आमचो गोड जावपाक हांव त्या परिक्षान पास जावपाकूच जाय. म्हाका जेन्ना परीक्षा येता
म्हाका शॉर्टकट जाय, म्हाका दोतोर जाय, एक प्रिचर जाय, म्हाका दुसऱ्यांचे मागणे जाय, म्हाका सगळी काकूत जाय. जेन्ना हांव त्या परीक्षान हांव वांटो घेता, हांव म्हणटा सायबा कितें जावं हांव तुजें उतर सोडटा, हांव उलयत आसतलो, त्या उतराचेर हांव म्हजी चोत्राय करतलो, परीक्षान पास जातलो. आनी जेन्ना हांव परीक्षान पास जातलो, हांव किंडरगार्टनांतल्यान फर्स्ट स्टँडर्डान वतलो. थंयसर म्हाका आनी एक परीक्षा आसली, मागीर हांव पास जावन सेकंड स्टँडर्ड वतलो. पूण आजून पासून आमी परीक्षान पास जावंक ना म्हणून तेच क्लासीन आमी आसा. आनी केन्ना आमच्या परिस्थितीन वारे आयले, कितें आयले, आमचो बावाड हालता आनी आमी पोत्तून देंवसर आमी दोतोरा कडेन, हाचे कडेन, प्रिचरा कडेन, सगळ्या कडेन धांवन कितले दीस आमी धांवतले भाव भयणीनो. हांव कितें सांगता तें तुमी समजता हांव कितें म्हणटा तें. वय ब्रदर. आमी परीक्षान पास जावपाक आमकां जाय आमची चोत्राय त्या जेजूचेर, ताच्या उतराचेर दवरपाक. पूण आमकां सगळ्यांक शॉर्टकट जाय. म्हाका ते परीक्षान समजा हांव देवाच्या उतरान एक दीस जालो, 2 दीस जाले, 3 दीस जाले, एक सुमान जालो, कांय जायना. सायबा म्हाका दिसता म्हज्या मनान कितें तरी जालां, दोतोरा कडेन या, टेस्ट करुया, हे ब्लड टेस्ट करुया, बॉम्बाय या, टाटा इन्स्टिट्यूट या, हांगा या, बेलगाम या, सगळ्यांक आमी सांगया, सगळ्या संवसाराक सांगया, अरे मागणे करात करात करात. हांव थंयसर हालता, हांव थंयसर ती मागणे करता, हांव थंयसर हालता दोलता. आनी हांव समजता की देवाचे काकुतीन, देवाची काकूत आसतली, पूण कितले दीस आमी काकुतीन जियेतले आनी केन्ना आमी भावार्थान आमी एक जैतिवंत जिवीत जियेतले. भाव भयणीनो, हें जें तुमकां सांगूंक सोदतां, हें आमच्या हो प्रश्न पेकोणीचो न्हय. हो प्रश्न पेकोणीचो न्हय. हो प्रश्न की म्हाका देव आयकतलो, म्हजी परिस्थिती बरी करतलो, म्हाका पेकोणी दिता, हो प्रश्न हाचो न्हय. हो प्रश्न जावन आसा, हांव तयार हा जेजूक मेळपाक जेन्ना तो परतून येतलो. म्हजो बावाट खरेपणी गोड हा आनी ताका परतून येतकच तो म्हजे भितर बावाट पळयतलो वा ना, हो प्रश्न जावन आसा, जो हांव विचारता तुमकां आयज. खूब पाटी आमी चिंतता, ब्रादर हें म्हज्या वयर सकला जाता, हें दुखता, हें फोडटा, दुडूना, म्हज्या फामिलीन कितें जालां, हें जालां, काजारी जिणें हें. भाव भयणीनो, तुजी परिस्थिती इतली जाल्यार कित्याक स्वर्गार हें जालां, वारें येयलां, स्टॉर्म जालां वयर, ना, थंयसर शांती आहा. तुज्या जिवितान हें स्टॉर्म येयला जाल्यार तूं फकत तें उतर घे देवाचें. कितेंय जावं, परिस्थिती तुजे दोळे परिस्थितीत दवर नाका, जेजूच्या उतराचेर दवर. त्या परीक्षान पास जा. केन्ना आमी परीक्षान पास जातलीं? ताचे फुडें कितें म्हणटा? तुजेर हात दवर आनी तिका बरी कर. अशें करून कितें जालें? ताचे फुडें वाचुया. तिका वाचून दी अशें तांचे कडेन लावून मागलें. आनी तो ताचे बरोबर गेलो. पुष्कळ लोक ताचे फाटल्यान वेतलो आनी ताका चेस्तालो. बरें, हें वाचलें. हांव कितें शिकूंक सोदतां तें आतां शिकूंक सोदतां. आतां पळयात. 12 वर्सां रोगपात जाल्ली थंय एक बायल आसली. सोबार वैजांचे वखद करतना जायते सोंसूनय आनी सगळे आपले दुडू खर्चूनय तिका कांयच गूण पडूंक नासलो. पूण तिची गोट ओदीक पाश्ट जाल्ली. तिची गोट ओदीक पाश्ट जाल्ली. जेजूची खबर आयकून तांचे वस्त्रांक हात लायन जाल्यार हांव बरी जातलीं अशें तिणें म्हणलें देखून लोकां मदल्यान जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान गेली आनी ताच्या आवरणाक फाटल्यान तिणें हात लायलो.
हात लायलो. बरें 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 बरें. ऐकात तुझ्या भाव भयणीनो, ऐकात. ये बायलेक, त्या बायलेची परिस्थिती एकदम वाईट असली, वय की ना. होय 12 वर्सां ती रोगपात, म्हणजे तिका हेमोरेज असली, तिचे दूड सगळे गेल्ले, तिका आता डिप्रेशन जाल्लें. 12 वर्सां. आता कोणाक रोगपात कितें हा, 2 म्हयन्यांक, 3 म्हयन्यांक, 6 म्हयन्यांक, 8 म्हयन्यांक, 1 वर्स, 1.5 वर्स, ओके. 12 वर्सांक रोगपातीन ती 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 त्या परिस्थितीन असली जाल्यार तिचे कुडीची परिस्थिती कितें असली. सोक सारखी. एकदम असो फ्राग असलेली आसली, वय की ना. तिचे कडेन आता होय. दुडू ना, कोण ना, सगळ्यांनी तिका सोडल्या. आणि तेन्ना तुम्ही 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 ऐकात, जो कोण हे दुयेंस जालें, रोगपतालें, ज्या भाशेन कोणाक लेप्रेसी आसली आनी तांकां पयस दवरताली, तेच भाशेन हे बायलेक तशेंच आसलें, तिका पयस दवरची पडटाली, कित्याक तिचे कुडींतलो वास येतालो. भाव भयणीनो, कोणाक ब्लिडींग हेमरेज असता 12 वर्सांक, तुमकां कितें दिसता, ती बायले आर्मानी बरो परफ्युमाचो वास येतालो. शोकती ना. शक्ती आसची ना, तिका तिका वास मारतलो. आयकतात. ओके. पूण ही बायल 12 वर्सां इतलें सोंसून तिणें आयकल्लें की एक मनीस हा, एक दादलो हा, ताचें नांव जेजू. तो मिलाग्री कोत्ता, तो लोकांक पेकोवणी दिता, तो लोकांचेर हात धरून तो तांकां पेकोवणी दिता, तो कुड्ड्यांक बरें कोत्ता, तो थोंट्यांक बरो कोत्ता, तो भेऱ्यांक कान दिता, तो मेलेल्यांक पोनोत जेवन करता, तो मिलाग्री कोत्ता. आनी ती म्हणटा, हे परिस्थितीन हांव फकत ताच्या आवरणाक वा ताच्या आंगवस्त्रांक हात लायत जाल्यार, ताका पासून न्हय, ताच्या आंगवस्त्रांक हात लायत जाल्यार हांव बरी जातली. ऐकात म्हज्या भाव भयणीनो, कितें हांव सांगूंक सोदतां तें. हे बायलेची परिस्थिती इतली वायट असली, पूण हे बायलेक एक इंग्लिशीन व्हॉट इज द मिनींग ऑफ एक्सपेक्टेशन. एक्सपेक्टेशन म्हणजे कितें? कोण म्हाका सांगू शकता? एक्सपेक्टेशन, आय एम एक्सपेक्टिंग अ मिरेकल. आय एम एक्सपेक्टिंग म्हणजे कितें? घडोन येतोलें. ना ना, घोडोन येतलें ना ना ना. हांव विचारूंक सोदतां, एक्सपेक्टेशन म्हणजे कितें आमचे भाशेन? तुमी सोजमले हांव कितें सांगूंक सोदतां? आमचे भाशेन उतर येना जाल्यार घोडोन येतलें सोड. तिका एक्सपेक्टेशन आसलें. सगळ्यांक सोजमणी मेवली. एक्सपेक्टेशन म्हणजे कितें? पळयात म्हज्या भाव भयणीनो, म्हाका एक्सपेक्टेशन ना जाल्यार म्हज्या जिवितांत ही मिलाक घडची ना. तुम्ही The आयकता right word, I think. तुम्ही आयकता हांव कितें सांगूंक सोदता तें? समजा हांव ह्या दोतोरा कडेन गेलो, त्या दोतोरा कडेन गेलो, त्या पाद्री कडेन गेलो, त्या प्रिचरा कडेन गेलो, थंयसर बालांकेनी गेलो, थंयसर पोट्टा गेलो, ह्या इगोर्जेन गेलो, त्या रितीराक गेलो. बरें, आतां ह्या भावा कडेन या, तो आतां कोण शिकयता, ताजे कडेन या, यो बसया. आतां सगळे कडेन गेला, आमी थंयसर ट्राय करुया. खूब पाटी अशें चिंता की आतां इतल्यो वस्तू 12 वर्सां आमी इतलें ट्राय केलें, हांगाय वसया. ती अशें चिंतिनासली. तिणें म्हणूंक ना की आतां बाबा इतलीं वर्सां हांवें सगळे कडेन गेली, आतां पळय आमी जेजू कडेन पळोवया आतां कितें जाता. तशें म्हणूंक नासली. तिका एक्सपेक्टेशन आसलें की ती म्हणटा, हांव फकत ताच्या हाताच्या आंगवस्त्रांक हात लायत जाल्यार हांव बरी जातली. तुम्ही सजमून हांव कितें सांगूंक सोदता तें. तुम्ही सजमल्यात? पळयात म्हज्या भाव भयणीनो, खूब पाटी आमकां एक्सपेक्टेशन ना. कित्याक आमी आमचे एक्सपेक्टेशन सगळे कडेन डावन जालां. आमी म्हणटा, हो प्रिचर आतां पळया, हाका आयकोया. थंयसर आमी तो फादर आहा त्या पाद्री कडेन वसया, त्या रितीरा कडेन या. आमी आयकलां तो दोतोर, ताका बरो हातगूण आहा, त्या दोतोरा कडेन पळयात. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी जेजू कडेन येता, आमी केन्नाच म्हणा आमी पळोवया. कित्याक जेन्ना हांव म्हणटा म्हाका फकत ताचो एकूच हात लाल्लो म्हाका जाय. आय वॉन्ट वन टच ऑफ द लॉर्ड.
And if I get a touch of the Lord, I know I will be okay. हांव जाणो की हांव बरी जातली. ही हो म्हाका बोरमासो, हे म्हाका एक्सपेक्टेशन हा. म्हणटच हांव कॉमेर्स करच्या पयलीं म्हजें एक्सपेक्टेशन आसपाक एकदम गरजेचें. म्हाका एक्सपेक्टेशन ना जाल्यार तूं कितले मागणे कर, कितले रितीरात वच, कितल्या वयसा कडेन वच, तुजें केन्नाच जावचें ना. तुजें मातशें थोडें मेवतलें, परतून देंवचार येतलो. परतून मेळटलें, देंवचार. तुजें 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 कशें जातलें, एका पेंडुलम अशें, एक दीस वयर, एक दीस सकयल, एक दीस वयर, एक दीस सकयल. कित्याक तुका कसलेंच जेजू कडेन येवन एक्सपेक्टेशन ना. एक्सपेक्टेशन जेजू कडेन येवन एकदम गरजेचें. तुमी समजता हांव कितें सांगूंक सोदता तें म्हज्या भाव भयणीनो. होय ब्रदर. आमी जेजू कडेन येता विदाउट एनी एक्सपेक्टेशन. वेन यू कम टू जीसस, जेजू कडेन येताना आमचें एक्सपेक्टेशन अशें आसूंक जाय की म्हाका पेकोणी मेळटलीच. हे बायलेन म्हणलें, हांव ताच्या आंगवस्त्रांक हात मारीत जाल्यार हांव बरी जातलींच. म्हणजे म्हज्या भाव भयणीनो, ही बायल जेन्ना चिंता की हांव ताच्या आंगवस्त्रांक हात मारीत जाल्यार हांव बरी जातलीं, तिची पेकोणी जावंक ना जेन्ना तिणें हात मारलो. हें उतर आमकां सांगता, जेन्ना ती गेली आनी हात लायलो तिका पेकोणी मेवली. पूण हांव तुमकां सांगता, तिची पेकोणी तिका मेळ्ळी खंयचोर आत्मीक संवसारान, इन द स्पिरिच्युअल वर्ल्ड तिची पेकोणी जाली जेन्ना तिणें मनान थाराव घेतलो की हांव ताच्या आंगवस्त्रांक हात मारीत जाल्यार हांव बरी जातलीं. आतां आयकात, फुडें आयकात. तिणें अशें आपल्या मनान म्हणीत आसली, कित्याक देवाचें उतर म्हणटा ती अशें म्हणटाली, ताच्या आंगवस्त्रांक हात मारीत जाल्यार हांव बरी जातलें, ताच्या आंगवस्त्रांक हात मारीत जाल्यार हांव बरी जातलें, म्हाका फकत ताच्या आंगवस्त्रांक हात मारूंक जाता. पूण तिची परिस्थिती इतली वायट आहा. जे कशे भाशेन इतलो हजारांनी लोक आसा, इतलो त्या वेळार कशी ती जाणो की ती आतां चिंता कशे भाशेन हांव जेजू कडेन पावतलीं, आनी इतलो लोक आहा, हांव इतली फ्राग आहा, आनी कोण तितूर म्हाका हात मारीत जाल्यार हांव तिजो पडत जाल्यार कोण म्हजेर चलोन वेतलो. पूण पळयात भाव भयणीनो, आयकात हांव कितें सांगूंक सोदता तें. ज्या कारणा लागून तिका पयस रावचें पडटालें, आनी जें कारण कसलें कारण आसा तिका पयस रावचें पडटालें, तिका लोकां कडसून पयस रावचें पडटलें. कित्याक ती रोगपात बायल आसली. कोणाक लेप्रेसी आसली आनी कोणाक रोगपात आसलें. कायद्या प्रमाणे तिका लोकां बरोबर रावंक जायनासलें. आयकतात तुमी हांव कितें सांगूंक सोदता तें. शी कूड नॉट स्टे विथ पीपल, शी कूड नॉट लिव अमंग पीपल, बिकॉज तिची परिस्थिती एकदम वायट आसली. पूण जेन्ना तिणें थाराव घेतलो आनी म्हणलें फकत हांव ताच्या आंगवस्त्रांक हात मारीत जाल्यार हांव बरी जातली, जे कारणा लागून तिका तिचो लोकां मदें रावंक जायनासलें, तेंच कारण तिका वाट कोत्ता. जाणो कशें वाट कोत्ता? भाव भयणीनो, तिचे कुडींतलो वास मारतलो. ती रोगपात बायल आसली. तिच्या कोपड्यांचो तिच्या कुडीचो वास मारतलो. जी बायल 12 वर्सां जेले तिच्या कातींतली, तिच्या बॉडींतली वास मारतलो. पूण जेन्ना ती वाट काडटा आनी वेता, जेन्ना ती लोकां कडेन पावता, लोक म्हणटा वाट कोत्ता. फुडें वेता, वास मारता, लोक जागो कोत्ता. आनी जेन्ना ती चलता, जितली चलोन वेता, त्या वासा वरवीं लोक तिका वाट कोत्ता. आनी जेन्ना तिका वाट कोत्ता, ती जेजू कडेन पावता आनी ताच्या आंगवस्त्रांक हात मारता. जेजू कारगां. जेजू कारगा. प्रेज गॉड. तुमी समजलें कितें सांगूंक सोदता तें. ह्या वेळार तुज्या जिवितांत तुका ह्या वेळार देवाच्या उतरा कडेन पयस दवरता. तुजेर कोण आड येयला, जेन्ना तूं देवाचें उतर घेताय आनी ताचेर नियाळ कोत्ताय, जें तुका आडान दवरलां त्योच वस्तू तुका आतां वाट कोत्तल्यो तुका तुजी मिलाग मेळपाक. हालेलुया. आमेन. हालेलुया. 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 आयकात म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या वेळार हांव नको तुज्या जिवितांत कसली परिस्थिती आहा, कितें स्टॉर्म येयला, कितें त्रास येयल्यात, आनी देखून ह्या वेळार तुका लोकांनी पयस दवरला.
म्हणटा ताचे शिराप हा आका कांय बरें जावना आका देवान बेसावन दिवना आनी देखून तुका तुका त्या बायले भाशेन दोनपारच्या वेळार बांय कोडे वेचें पडटा जाण सामाराकारची बायल ज्या 7 बायल गोरकारां बरोबर आसली आनी जेजू तिका मेळटा थंयसर तिका उदक मागता जिवाचो सवा विसवर ती कित्याक गेल्ली दोनपारची ती लोकां कडचे पयस रावल्ली ती लोकां कडसून पयस कित्याक जेन्ना ती सकाळीं वेताली थंयसर लोक अरे ही आयल्या ही कितल्या न्हवऱ्या बरोबर जी येता तांची खबर कोत्ताली तांची तिका तिका किणटाली देखून ती जेन्ना लोक नासलो तेन्ना ती दोनपारां वेताली पूण कितें घडलें जेन्ना ती दोनपारां गेली जे कारणा लागून ती आतां लोकां बरोबर वचून आसली तिका आडान दवरलेली आनी ती 12 वर्सांच्या वेळार वेता जेजू तिका मेळटा जेजू ताका तिका आपलें जिवीत सांगता जेजू तिका देवाच्या राज्यान भितर हाडटा आयज भाव भयणीनो आमी पळोवया आमच्या जिवितान ज्यो वस्तू आमकां आडान दवरल्यात आमी मागण्यांनी रावया आमी जेन्ना आयज आमच्या खोलींत वसया आमच्या कुडीन वसया आनी आमी मागणी करुया म्हज्या जिवितान कसल्यो परिस्थिती आहा कितें म्हाका आडान दवरला कित्याक म्हजो भावार्थ हल्ला कित्याक म्हाका ह्यो वस्तू हांव करूंक जायना कित्याक म्हाका भिरांत येयल्या हें बरोवन दवरा आनी ज्यो वस्तू तुका आडान दवरल्या तूं देवाच्या उतराचेर नियाळ करशी जाल्यार देवाच्या उतरान मागणी करशी जाल्यार ज्यो वस्तू आजून पासून तुका आडान दवरल्या त्यो वस्तू आतां पयस जातल्यो आनी तुका तुजी मिलाक फावो जातली जेजूच्या नांवान Amen. Praise Amen. God. Thank you, Amen. Jesus. Thank you, आयकतात Holy तुमच्या Spirit. बाबांनो the very thing that has stopped you from getting your miracle the very thing that has stopped you from reaching Jesus the very thing that has stopped you from touching Jesus the very thing that has stopped you from receiving your miracle is going to be the very thing that is going to be removed when you stand on the word of God and you will Amen. receive your miracle. Amen. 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 Praise Amen. Jesus. Amen. कितले पाटी आमच्या जिवितान आमी आडान रावल्या कित्याक आमकां संय जाल्या इतलीं वर्सां जाल्यान आनी ना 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 ब्रादर तें हांव करूंक जायना आतां इतलीं वर्सां हांवें ट्राय केलें पूण हांव सांगता तुमकां तुजी कसली परिस्थिती आसूं कितें तुवें मागणें केलें समजा तुका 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 एक भुरगें जाय तुका एक न्हवरो जाय तुज्या भुरग्यांक तुका एक जावंय जाय तुका पुर्तुगेज पासपोर्ट जाय तुका ती प्रमोशन जाय तुका ती पेकोवणी जाय तूं फकत तुजी परिस्थिती पळय आनी देवाचें उतर घे त्या उतराचेर नियाळ कर जेन्ना त्या उतराचेर नियाळ कोत्ताय तें उतर म्हणटाय म्हणीत आसाय ज्यो वस्तू तुका आडान दवरल्यात ज्यो वस्तू आजून पासून तुजी मिलाक तुका फाव करूंक ना त्योच वस्तू उक्ते जातल्यो आनी तुका आतां तुज्या भावार्थ वरवीं तुका तुजी मिलाक तुका फावो जातली जेजूच्या नांवान कित्याक देव आपल्या उतराक विस्वाशी हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Praise Jesus. हालेलुया म्हज्या भाव भयणीनो हांव तुमकां एक वस्त सांगता हांव ह्या शिवोर्तमानाचेर हांव नियाळ कोत्तालो आनी त्या वेळार पवित्र आत्म्यान म्हाका दाखयलें की ही जी बायल जी 12 वर्सां 1 वर्स न्ही 2 वर्सां न्ही 6 म्हयने न्ही 4 वर्सां न्ही 12 वर्सां रोगपात बायल सगळे दुडू तिचे काबार जाल्ले लोकांनी तिका नाकारलेली पयस दवरलेली आनी तिका ह्या वेळार फकत जेजूचेर उमेद आसली कित्याक जेजू विस्वाशी जेजू तुका केन्ना सोडचो ना तुवें आख्या संवसारा कडेन गेलाय तूं दोयजा कडेन गेलाय आचे कडेन गेलाय टेस्ट ट्यूब बेबी गेलाय ओयजा कडेन गेलाय प्रिचरा कडेन गेलाय पोट्टा गेलाय बारांकिनी गेलाय प्रिचरांक दुडू दिल्याय खूब लोक कितें करता जाणाय तो समज प्रिचराक दुडू दीत जाल्यार ताका मिलाक मेवतली Amen. जाणो थोडो लोक म्हणटा ब्रदर आय वॉन्ट टू सो अ सीड so that I'll get my miracle. हांव भयणीनो तूं कोणा प्रिचराच्या जिवितान एक सीड घालशीत जाल्यार तुका मिलाक मेवतली जे तुवें करूंक जाय तें मागणें करूंक जाय तुजो संबंद जेजूशी घडोवंक जाय तुवें कितें दुडू दिवन पाद्रींक दुडू दिवन माद्रींक दुडू दिवन भिकाऱ्यांक दुडू दिवन तुका तुजी मिलाक मेवतली हें खिंचल्लें पिशापण आमच्या जिवितान येयलां हें सगळें आमकां धर्मान जावना कितले पाणी आमकां फटयल्यात
अरे बाबा इतले दूड दी इगोरचे पासो आणि इतली मिसांकोर मेलेल्यांक मिसांकोर आणि आणि त्या भिकाऱ्यांक आणि अशा प्रमाणे दूड दी. देव तुका बरो खोशी जातलो आणि तुका तुजी मिलाक मेवतली. कितल्या लोकांनी अशे दूड दिल्यात. तू तुझ्या दुडवांनी तुका तुका मिलाक मेवतली. तुझ्या भावार्था वरवीं तुका मिलाक मेवतली. बाबा विचारता तुमकां तुझ्या पैशां वरवीं पैसे तुझे पैसे आनी तुजे सगळे उज्यान घाल. तुझे पैसे उज्यान घाल. तुझ्या पैशा वरवीं तू तू देवा कडसून मिलाक घेवंक सोदताय. तुका जाय त्या उतराची सोजमणी, तुका जाय त्या उतराचेर नियाळ करून हे बायलेन म्हणलें हांव फकत ताच्या आंगवस्त्रांक हात मारीत जाल्यार हांव बरी जातली. बाबणें तिणें जेन्ना हात मारलो जेजूचेर तेन्ना तिका वयर पेकोणी मेवली. तें कंप्लीट जालें. पूण तिची पेकोणी केन्ना जाली जाणय, जेन्ना तिणें थाराव घेतलो जेजू बापा हांव फकत सायबा हांव फकत ताच्या आंगवस्त्रांक हात मारीत जाल्यार हांव बरी जातली. जेन्ना तिणें तो थाराव घेतलो त्या वेळार तिची पेकोणी जाली. पूण जेन्ना तिणें हात मारलो ती पेकोणी कंप्लीट जाली. म्हणटच भाव भयणीनो हांव जें तुका सांगूंक सोदता आयकात. म्हजी मिलाक इन द माय मिरेकल इफ इट डजंट हॅपन फर्स्ट इन द स्पिरिच्युअल वर्ल्ड इट विल नॉट हॅपन इन द फिजिकल वर्ल्ड. म्हणजे कितें जेन्ना म्हजो भावार्थ येता देवाच्या उतराचेर तें उतर म्हज्या भितर मास जाता तेन्ना ह्या ओत्मीक संवसारान म्हणजे स्पिरिच्युअल वर्ल्ड इन द रेम्स म्हजी मिलाक म्हाका फावो जाता पयली. आणि जेन्ना हांव तें उतर पाळटां कोत्तां आतां जें थी वयर जालां तें आतां म्हज्या जिवितांत घडोवन येता. कित्याक आमची मिलाक आजून थी आजून जावंक ना. कित्याक आमचो भावार्थ आजून पासून त्या उतराचेर ना. आमचो भावार्थ फकत जाला कितें आयताराचो, 2 दिसांचो, 4 दिसांचो, 1 सुमाराचो, 6 म्हयन्याचो, 1 वर्साचो. पूण भाव भयणीनो म्हजो भावार्थ केन्नाच हालूंक नाका. म्हजो संबंद म्हज्या देवाशी केन्नाच हालोवपाचो न्हय. कित्याक कितलीं वर्सां जावं देव आपल्या उतराक विस्वाशी. तुमकां दिसता जुआन बातिस्ताक आनी एलिझाबेथाक एक भुरगें मेवलें जेन्ना ती ह्या ल्हान पिरायेराची जाणटे पिरायेर. पूण ताणें भावार्थ सोडूंक ना. झेकरायान जें काम ताका पाद्रीचें आहलें तो आतां म्हातारो जाल्लो तो तो आजून पासून जें ताका काम दिलें तो पाद्री आसलो. ही वॉज अ प्रिस्टली फॅमिली. आजून पासून तो काम करता. ताच्यान म्हणून जातालें सायबा थंय म्हाका भुरग्यांक घेवन आतां म्हजी बायल आतां जाणटे पिराय आतां म्हज्या आतां दांत चलता आनी तिजे जाल्यार आतां आमच्यान भुरगें जाता. पूण आजून पासून तो वेता देव मंदिरांत आनी आपलें पाद्रीचें काम करूंक जालें तें कोत्ता. तो सोडिना. आनी जेन्ना तो सोडिना आंज बडवो येता आनी ताका सांगता तुजी बायल गोरबेज जातली जाणटे पिरायेर. कित्याक म्हज्या भाव भयणीनो ताणें आपलो भावार्थ सोडूंक ना. आपलो संबंद देवाशी सोडूंक ना. आमचो संबंद देवाशी कितें सायबा तूं म्हजें सगळें म्हाका बरें करशी जाल्यार सगळें म्हाका दिशी जाल्यार म्हाका बारीक व्हंकल दिशी जाल्यार पुर्तुगेज पासपोर्ट दिशी जाल्यार म्हाका सगळें प्रमोशन दिशी जाल्यार म्हज्या जिवितांत सगळें बरें आशीत जाल्यार तेन्ना हांव इगर्जेक वता तेन्ना हांव बायबल स्टडी घेता तेन्ना हांव गोवायकी दिता. ना तूं म्हाका दिताय वो दिनाय ताजेर हांव म्हजी चोत्राय दिना. म्हजो संबंद तुज्या उतराचेर आहा. म्हजी चोत्राय तुज्या उतराचेर आहा. म्हजो संबंद तुजेशी घोट आहा. आनी जेन्ना म्हजो संबंद ताजेशी घोट आसता तो पडयता म्हजें काळीज आनी तो खंयच्या वेळार स्वर्ग उक्तो कोत्ता आनी म्हाका म्हजी मिलाक म्हाका फावो कोत्ता. जेजू कारगां. जेजू कारगां. हालेलुया. जेजू Thank कारगां. you, Jesus. हालेलुया. थँक यू Thank you, Jesus. आयज म्हाका दिसता हांवें चड वेळ काडलो सॉरी पूण म्हाका दिसता हें सांगूंक जाय आसलें. जेजू कारगां. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. थँक यू थँक यू जीसस. जीसस. कोण क्लोजिंग करता? प्रेज गॉड. हॅलो गो जनीना. मोगड्या बाप्पा
हे खरेंच तुझ्या जिव्या उतरा खातीर आमी तुका केरीत आर्गां वाखाणी आनी तुका दिन वाजताव. जशी ती रोकपाट जालेली वस्तोरी कसो भावाट घेवन येयली, आयज तो भावाट जावन आसा आमकां तुजें उतर दोनया. आनी हेच उतर तूंच जावन आसा हो भावाट आमचो वाडोवंक. आनी ह्या भावार्थान आमी जिवंक दोनया. तूं आमचे ताय ह्या वेळार उलयलाय. आनी हें उतर दोनया तूं आमकां खरेंच दाखयताय कित्याक हें उतर तूं उलयलाय दोनया. आनी आमचो भावाट अदीक अखंड आनी गोट केलाय. हे उतरा खातीर बापा आमी खरींच एकठांय जाल्लीं तुका आर्गां वाखाणटाव आनी तुका दिन वाजताव दोनया. हे उतरा खातीर, हे तुजे जिवे उतरा खातीर, हे उतरान तूं दोनया खरेंच ह्या भावाच्या तोंडांतल्यान ताचोय भावाट तुवें गोट केलाय आनी आमचोय तुवें केलाय म्हूण आमी सोत मांडून घेताव. हे आमी मागणें कोत्ताव जेजू क्रिस्ताचे नांवीं. आमेन.